होरोमक सोगले रोचनियादि सोब्द असलो अनि सोब्द देव सोवे असलो अनि सोब्द देव असलो होरोमक तो देव सोवे असलो ताचे वोर वी सोर वस्तु रोचल्यात अनि रोचल्यारे वस्तु मोदे ताचे विले रोचून आयल्ले कांयच ना ताचे सोवें जिवीत असले आनी ते जिवीत जावन असले मनशाचो उजवाड उजवाड काळोखांत पोरजोळटा आनी काळोखान उजवाडाक जिकूंक जावंक ना देवान दाळलोलो एक मनीस दिसती पडलो ताचे नाव जुआव ताचे वरवीं सगळ्यांनी भावार्थ धरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयल्लो जो सगळ्या मनशांचेर प्रकाश घालता तो खरो उजवाड संवसारांत येतालो तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रोचलोलो तरी संवसारान ताका ओळखून घेवंक ना आपल्याच मोदे तो आयलो आनी जी ताची आसली ताणी ताका मानून घेतलो ना पूण ताका मानून घेतलेल्यांक ताचेर भावार्थ ठेवतेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे ताणे देणे केले आंका मनशा सोयबाचे वणावणे न्हय मनशाचे खुशेनूय न्हय पूण देवान जोल दिला The word became a human being. And full of... सोब्द मुनीस जावन दिसती पडलो आनी अशें ताणे आमचे मोदें ठिकाण केले ताची मोहिमा आमी देखल्या ही बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा दोयाळायेन आनी स्वतान बोललो तो दिसती पडलो ताचे विशीं गोवाय दिवन जिवावान आडदून म्हणले तो म्हजे उपरांत येता खोरें तोरी म्हजे आदी आसलो देखून तो म्हजे उन वोड अशी हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो वच आनी ताचे दोयाळायेचे भरतेंतले आमी सगळ्यांनी घेतला आशिर्वादाचेर आशिर्वाद कित्याक समूर्त देवान मोयजेसा वरवीं दिल्ली दोयाळाय आनी सोत जेजू ख्रिस्ता वरवीं आयल्यान देवाक कोणे कदींच पळोवंक ना पूण जो बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुतान ताची ओळख दिल्या जिवांची गोवायकी ही तूं कोण काय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुसाल्या थावन पाठयले तेन्ना ताणें उक्तेपणी सांगले हांव ख्रिस्त न्हय आनी ताणी ताका म्हळें कितें तर तूं एलिजा ताणें ताका म्हळें हांव एलिजा न्हय तूं आमी रावता तो प्रवादी बी आनी ताणें म्हळें ना तेन्ना ताणी ताका म्हळें तूं कोण तर आमकां पाठयल्या ताका आमी कितें सांगचें तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय जिवामान म्हळे इजाईयास प्रवाद्यास सांगून दवरला सर्वेस्पराची वाट नीट करात असो ओरण्यांत एक ताळो बोब मारता हो ताळो हांव तांकां फारिजेवांनी पाठयल्ले तांणी ताचे लागीं आनीकूय विचारले तूं ख्रिस्त न्हय एलिजा न्हय आनी प्रवादीय न्हय जाल्यार बाप्तिस्म कसो दिताय जिवावान पुर्तीपाल केलो हांव उदकान बातीज दिता हे खोरें पूण तुमी ओळखो नासलोलो एकलो तुमचे मोदें आसा तो म्हजे उपरांत येतलो
आणि ताच्या वाणाची वादी सोडूंक माका फावो ना. हे बेतानियेंत जोरदानाचे पोलतोडी जुआ बातीजम दितालो थंय घडले. दुसऱ्या दिसा जुआवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आणि म्हणले, पळया वो देवाचो मेंढरो संसाराचे पाप काढता तो. आजीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलें, म्हजे उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे वोन वोड, हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण ताची ओळख इज्रायलाक दिवचे खातीर हांव उदकान बातीज्म दीत आयलां. आनी जिवावान अशी गोवाय दिली. पारव्या सारको स्वर्गार्थान आत्मो देंवलो आणि ताचेर थारलो तो हांवें देखलो, हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणे म्हाका उदकान बातीज दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान बातीज दितलो. हे हांवें देखलें आणि वो देवाचो पूत म्हूण हांव गोवाय दितां. दुसऱ्या दिसा जुआव आपल्या दोगा शिसा सांगाती नव्यान थंय आसलो आणि जेजूक चोलून वेतालो तो ताणें देखलो आणि म्हणले, वो पळयात देवाचो मेंढरो. ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू पाटल्यान गेले. तेन्ना आपणा फाटल्यान येतेल्यांक वळोवन पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? तांणी तांकां जबाब दिलो, राबी मुंगे गुरुजी तूं खंय रावताय? ताणें तांकां म्हणलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार चार जाल्ली. जिवावांची उतरां आयकून जेजू पाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो शिमाव पेद्रूचो भाव आसलो. रोखडोच आंद्रे आपल्या भावा शिमावांक मेळूंक गेलो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसियास म्हणगे ख्रिस्त मेळ्ळा. आणि ताणें शिमावांक जेजूशी वेलो. ताचेर बारीक नोदोर घालून जेजून म्हणलें, जिवावांचो पूत तूं शिमाव, तुजें नांव आतां कॅफास. दुसऱ्या दिसा जेजून गालिलेयाक वचूंक येवजिले. तेन्ना ताका फिलिप मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हणले, म्हजे पाटल्यान ये. फिलिप बेतसायदेचो आसलो. आंद्रे आणि पेद्रू हे त्याच नोगरांतले आसले. फिलिपाक नतानियेल मेळ्ळो आणि ताणें आका म्हणलें,
मोयजेसाचे सुमूर्तींत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेचो जेजू, जुजेचो पूत. नातानियेलान ताका म्हळें, नाजारेतांतलें कितेंय तरी बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हळें, ये आनी पळय. आपणाशी येतो नातानियेलाक पळोवन जेजून ताचे विशीं म्हळें, पळयात कसलेंच बासकोळपण नासतलो खरो इज्रायलकार हो. नातानियेलान ताका म्हळें, तूं म्हाका खंय ओळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवचे आदी तूं आंजिराच्या जाळा तळा आसलोय तेन्ना हांवें तुका देखलो. नातानियेलान ताका पुर्तीपाल केलो, रबी. पूण गे गुरुजी, देवाचो पूत तो तूं, इज्रायलाचो राजा तो तूं. जेजून ताका म्हळें, तुका अंजिराच्या झाडा तोळा हांवें देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हळ्ळें देखून तूं बावड दोत्ताय? ह्या ओन अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलो. आनी ताका म्हळें, खरेंच हांव तुमकां सांगता, सोर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतलेत, आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चोडटाना आनी देंवताना तुमी पळयतले. तिसऱ्या दिसा गालिलेयेच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें, आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसाक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हळें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें, ओस्तोरी, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हळें, तो सांगीत इतलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे पात्राची स दोणां आसली. दर एकांत चार ते स कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें, दोना उदकान भरात. आनी तांणी ओतोसोर बोल्ली. ताणें तांकां म्हळें, तांतलें इतलें काडून लग्न पोरबेच्या कारबाऱ्याक व्हरून दिया. तांणी तोशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें, तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलेलें तें चाकोर मात जाणो आसलें. त्या पासत कारबाऱ्यान नवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळ्ळें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतूच बळको तो वांटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय.
ही आपल्या खुणा मोदली पहिली खुणा जेजून गालिलेयाच्या काना गावांत केली आणि आपली मोहिमा फांकोयली आणि ताच्या शिसांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. त्या उपरांत आपले आवयक भावांक आणि शिसांक सांगाताक घेऊन तो कापरनावमांक देऊन गेलो, पूण ती चोडशे दीस थंय रावूंक ना. जुदेवांचे पास्क लागी पावलेले, जेजू जेरुजाल्याक चोडून गेलो. देव मंदिरांत बैल, शेळयो आणि पारवे विकताले ते आणि आपल्या व्यापाराच्या मांडार बसलेले सावकार ताका सापडले. ताणे दोर्यांची एक सोयती केली आणि ताका सोगल्यांक शेळ्या बैलां सयत देव मंदिरांतले धावण आयले. सावकारांच्या नाण्यांच्यो राशीत शेवटून उडयल्यो आणि तांचे मान उमटिले. पारवे विकतेल्यांक ताणें म्हणले, हे सोगले हांगासरले काळात आणि म्हज्या बापाचे घर तुम्ही वेपाराचे घर करी नाकात. तुझ्या घराचो मान राखचे आशेन लासता मुझे काळीज, अशे पवित्र पुस्तकार बरयल्ले आसा म्हूण ताच्या शिसांक तेन्ना उगडास येयलो. जुदेवानी ताका म्हणले, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? तांकां प्रतिपाल करून जेजून म्हणले, हे देव मंदीर तुमी मोडात आणि तीन दिसांनी हांव ते नव्यान बांदून दिता. जुदेवानी ताका म्हणले, हे देव मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागली आणि तीन दिसांनी ते तूं नव्यान बांदतलोय? पूण तो आपले कुडीच्या देव मंदिराची खबर कोत्तालो. जेन्ना देवान जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास येयलो आनी पवित्र पुस्तकाचेर आनी जेजून उलयल्ल्या उतराचेर ताणी भावार्थ ठेवलो. पास्का परबेक तो जेरुजाल्यांत आसतना ताणें केल्ल्यो खुणा पळोवन पुस्कळ लोकांक ताचेर भावार्थ दवरलो, पूण जेजून जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर ठेवूंक ना. कित्याक तो सगळ्या मनशांक पक्को ओळखतालो, कोणाचेच विशीं कोणेच ताका कितेंच सांगची गरज नासली. मनशां भितर कितें चलता तें ताका हांवें आसलें. निकोदेम नांवांचो फारिसेवांच्या पक्षांतलो जुदेवांचे महाधर्म सभेचो वांगडी कोण एकलो मनीस आसलो. तो एकदां रातचो जेजूशी आयलो. ताणें जेजूक म्हणलें, राबी म्हणगे गुरुजी, तूं देवा कडसून आयलो शास्त्री म्हूण आमी जाणो, कित्याक आपणा सोवें देव ना जाल्यार तूं कोत्ताय तसल्यो खुणां कोणूच करूंक शकना. जेजून ताका पोर्तीपाल केलो, बरेंच बरें हांव ताका सांगतां, नव्यान जल्मल्या बगर कोणाच्या देवाचें राज पळोवंक जायना. निकोदेमान ताका म्हणलें, म्हातारो जाल्लो मनीस कसो म्हूण जल्मतलो? ताच्यान आनीक एक पावट आपले आवयच्या कुसव्यांत भितर सरूंक आनी जल्मूंक जायत? जेजून पोर्तीपाल केलो, खरेंच खरें हांव तुका सांगतां, उदका आनी आत्म्या थावन जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राजांत भितर सरूंक शकना. मनशां थावन जल्मतात तीं मनशां सैमाची,
आणि आत्म्यात हाऊन जोलमतात ती आत्म्याच्या सोयबाजी तुम्ही नोव्यान जोलमूक जाय अशें हांवें तुका मुळां देखून तूं अजाप जावं नाका वारें आपणाक जाय थंय मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय पूण तें खंय थावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळय जी कोण आत्म्या थावन जोलमल्यांत तांचे सोवें तशेंच घडटा निकोदे मान ताका परत म्हळें हें कशें जावंक शकता जेजून ताका जबाब दिलो तूं इज्रायल पोरजेचो शास्त्री आनी तरी तूं हें नकळय खरेपणीच हांव तुका सांगता आमी जाणो तें उलयता आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेना तुमकां संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी सत मानिना सुर्गींच्या वस्तूंची खबर सांगीन तर तुमी ती कशी सत मानतले स्वर्गार थान देंवलेल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार सोडूंक जसो मोयजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो अशें पुताचेर बावार देवतेल्या समेस्तान कास्मीक जिवीत आसले ताचेर बावार्थ ठेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग कित्याक संवसाराचेर खास्तीचें फोर्मोन मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो जी कोण ताचेर बावार्थ ठेवता तांकां खास्तीचें फोर्मोन पूण जी कोण ताचेर बावार्थ ठेवीना तांचेर खास्तीचें फोर्मोन पडलेलें आसा कित्याक तांणी देवाच्या एकल्याच पुताचेर बावार्थ दवरूंक आनी होच तो निवाडो संवसारांत उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग कित्याक तांची कर्तुबां नश्ट खरेंच खोटेपण करतात ती उजवाडाक कंटाळतात आनी आपली कर्तुबां कसली ती कळोन येना जावंक उजवाडाक येना पूण स्वता परमणें चलतात ती आपल्यो पोरण्यो देवाचे खुशे परमणें केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक उपरांत जेजू आनी ताचे शिश जुदेच्या प्रांतांत गेले थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी बातीज्म दितालो सालिमा लागीं आयोनांत थंय उदक चोड देखून जिवावूय बातीज्म दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी बातीज्म घेतालो जिवावांक अजून होणकोणींत घालूंक नासलो एकदां जिवावाच्या कांय शिसांनी एका जुदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी जिवावाशी येवन ताणी म्हळें राबी म्हणगे गुरुजी जॉर्दाना पोलतोडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें घोवाय दिली तो पळय आपूणय बातीज्म दिता आनी सगळो लोक ताचेशी वेता जिवावान जाप दिवन म्हळें देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळो ना हांव क्रिस्त न्हय पूण ताचे मुखार वचूंक देवान म्हाका धाडला अशें हांवें सांगलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं घोवायकी दितात अकोल म्हळ्यार न्हवऱ्याची ताका लागीं आसलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो तालो आयकून व्हडे खुशालकायेन मुरगोडटा हीच म्हजी खुशालकाय ती आतां बरोवन आयल्या तो वाडत वचूंक जाय पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय स्वर्गा थावन येता तो वयर थावन येता तो सगळ्यांवन व्हरतो प्रितुमेंतली उपजतात ती प्रितुमेची आनी ताचे उलोवणें प्रितुमेचे स्वर्गार थावन येता तो सगळ्यांवन व्हरतो आपणें देखलां आनी आयकलां ताची तो साक्षी दिता तरी पूण कोण ताची साक्षी मानून घेना ताची साक्षी मानून घेतात ती देव सोतेवंत म्हूण रुजू करतात कित्याक जाका देवान पाठयला तो देवाची उतरां उलयता देव ताका माप मेजप नासतना आत्मो दिता बाप पुताचो मोग कोत्ता आनी ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या हातांत दिल्यात पुताचेर भावार्थ दवरतात तांचे सोवें सासणीक जिवीत आसा पुताक खालती जावंक कबूल ना तांकां जिवीत मेळचें ना पूण देवाचो क्रोध तांच्या माथ्यार आसा आपूण जिवावां परस अदीक चोड शीस करता आनी तांकां बातीज्म दिता अशें फारीजेवांच्या कानार पडलां म्हूण जेजू गोमून आयलें खरें म्हळ्यार जेजू आपूण बातीज्म दिनासलो पूण बातीज्म दिताले ते ताचे शीस तेन्ना तो जुदेयेंतलो भायर सरलो आनी परतून गालिलियांत गेलो ताका सामारियेंतल्यान वेचें पडटालें
सिकार नावाच्या सामारियेच्या एका नोगरांत तो पावलो. जॅकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या शेता लागींच हे नोगर आसले. जॅकोबाची बांय थंय आसली आनी जेजू चोलून चोलून थकलोलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार दोन पार जाल्लो. सामारियेची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हळे, म्हाका येलें पियूंक दिशी. ताचे शीस जेवणांक कितें घेवंक म्हूण नोगरांत गेल्ले. सामारियेचे बायलेन ताका म्हळे, तूं जुदेव आनी हांव सामारियेका, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पियूंक मागताय? खरें म्हळ्यार जुदेव लोक आनी सामारियेकार लोक एकामेकाची आयदनां वापरिनात. जेजून तिका प्रतिपाल केलो, देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गोमलेलें आनी म्हाका इलें पियूंक दिशी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणो आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतो आसलो आनी तो तुका जिवें उदक दितो आसलो. बायलेन ताका म्हळें, सायबा उदक काडूंक तुजे लागीं शिडी कांय ना आनी बांय खोल आसा, तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? आमच्या पुर्वजा जॅकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली, आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताची भुरगीं बाळां आनी ताचें हिण. जेजून तिका म्हळें, हें उदक पियेतात ताका सगळ्याक परतून दान लागतील, पूण हांव दिन तें उदक पियेतीत ताका खुदीच दान लागची ना. हांव ताका दिन त्या उदकाची तांचे भितर एक जोर जातील आनी ती ताका आस्मीक जिवीत जीत पावतील. बायलेन ताका म्हळें, सायबा तें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. जेजून तिका म्हळें, वच तुज्या घोवाक आपोवन हाड आनी हांगा ये. बायलेन जाप दिली, म्हाका घोव ना. जेजून तिका परतून म्हळें, म्हाका घोव ना हें तुवें सारकें सांगलें, कित्याक तुका पांच आसले आनी तुज्या सांगात आतां आसा तोय तुजो घोव न्हय, हें तुवें सारकें सांगलें. बायलेन ताका म्हळें, सायबा तूं प्रवादी म्हूण म्हाका कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका झेरुजाल्यांतूच भोजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो झेरुजाल्यांत जावं, बापाक भोसचिनांत असलो वेळ घेवचो पावलो. तुमी वळकोणांत ताका भोसतात, आमी जाल्यार वळकोतांव ताका भोसतात, कित्याक तारण जुदेव लोकांत हांव असलो वेळ येता. खरेंच म्हळ्यार हो वेळ पावलो की खरें भोसपी आत्म्यान स्वतान बापाची भक्ती करता, कित्याक म्हळ्यार असलेच भोसपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या भोसप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. बायलेन ताका म्हळें, मेसियास म्हणगे क्रिस्त येवचो जालो म्हूण हांव जाणो, तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हळें, हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो. त्याच वेळार ताचे शीस थंय पावले आनी एके बायले लागीं तो उलयता म्हूण तांकां अजाप दिसलें, पूण तिचें तुका कितें जाय वो तिचे कडेन तूं कित्याक उलयताय अशें कोणेंच विचारूंक ना. तेन्ना ती बायल उदकाचो कोळसो थंयच सांडून नोगरांत गेली आनी लोकांक म्हणूंक लागली, हांवें केलां तितलें कोण एकल्यान म्हाका सांगलां, येयात आनी ताका पळयात, होच क्रिस्त जायत काय? तो लोक नोगरांतलो भायर सरून ताका मेळूंक आयलो. इतल्या म्हणसर शीस ताचे कडेन मागताले, राबी जेव आतां, पूण ताणें ताका म्हळें, म्हाका जें खाण जेवण आसा तांची तुमकां ओळख ना. देखून शीस एकामेकाक म्हणूंक लागले, ताका कोणें जेवंक हाडूंक दिलां काय? जेजून तांकां म्हळें, जाणें म्हाका पाठयलां ताची खुशी करूंक आनी ताचें काम संपादूंक, हेंच म्हजें जेवण खाण. चार म्हयने उपरांत लुवणी अशी तुमचे मोदें म्हणणी आसा न्हय? हांव तुमकां सांगता, तुमचे दोळे उखलून पळयात, शेतां जालीं धुवी, लुवची जालीं, लुवतात ती आपली मजुरी घेतात आनी सासणीक जिवितांक पीक एकठांय करतात आनी
अशे वोंपी आनी लुंपी बरोबर संतोसता। हांगा ही मुंडी लागता, एकलो वोंपता, दुसरो लुंवता। जे ह्या शेताचे कोश्ट तुम्ही काढूंक ना, त्या शेतांत तुमकां हांवें लुंवक धाडल्यात, दुसऱ्यांनी ताचे कोश्ट काढल्यात आनी तांच्या कोश्टाच्या फळांत तुमकां भाग मेळ्ळा। हांवें केलां तितलेंय ताणें म्हाका सांगलां। अशी ते बायलेन गोवाय दिल्ली देखून त्या नोगरांतल्या पुष्कळ सामार्यकारांनी ताचेर भावार्थ दवरलो। ह्या पासत सामार्यकारां ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी तांचे कडेन मागलें आनी थंय तो 2 दीस रावलो आनी ताच्या उतराक लागून आनी खूब खूब जाणांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो। ती बायलेक म्हणटाली, आतां आनीक तुज्या उतरांक लागून न्हय पूण आमीच ताका आयकोला देखून आमी भावार्थ दोत्ता आनी तो खरेंच संवसाराचो तारोक म्हूण आमकां कळोन आयला। थंय 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गालिलेयाक गेलो। खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवगारा मान मेळो ना, अशी जेजूनूच गोवायकी दिल्ली। गालिलेयांतलो लोक परबेक गेल्लो। जेरुजाल्यांत परबेच्या समयार जेजून केल्ले ते सगळे तांणी देखले। देखून तो गालिलेयांत आयलो तेन्ना तांणी ताका बरो येवकार दिवन घेतलो। म्हणटोच ताणें उदकाचो सोरो केल्लो त्या गालिलेयाच्या काना गांवांत आनीक एक पावट तो आयलो। आनी कपरनावांत एका राज अधिकाऱ्याचो पूत पिळेंत आसलो। जेजू जुदेयाक थावन गालिलेयांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो। मोर्नाचे तोंडीर पावलेल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागी मागतालो। जेजून ताका म्हळें, खुणा आनी विजमितां देखल्या शिवाय तुमी भावार्थ करपाक ना। राज अधिकाऱ्यान ताका म्हळें, सायबा म्हजो भुरगो मोरचे आदी ये। जेजून ताका म्हळें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा। जेजूच्या उतरांचेर भावार्थ दवरून तो मनीस आपले वाटेक लागलो। तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकोर ताका मेळूंक आयले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण तांणी ताका सांगलें। ह्या पासत खंयच्या वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें ताका विचारलें। तांणी ताका सांगलें, काल दोनपारच्या 1 वराचेर ताचो जोर गेलो। ह्या वेळार जेजून आपणाक, तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलेलें, त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गोमून आयलें। त्या खातीर ताणें आनी ताच्या आख्ख्या घोराब्यान जेजूचेर भावार्थ ठेवलो। जुदेयांतलो गालिलेयांत परतून येतोच ही जेजून केल्ली दुसरी खुणा। हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुजाल्याक चळून गेलो। जेरुजाल्याक शेळ्या दारवंट्या कडेन एक तळोय आसा। हेब्रेव भाशेन तिका बेतसायदा म्हणटात। ही ताची बांडावळ। तिका 5 तारागणां आसात। थंय कुड्डी, थोंटी, आरेन दल्लोली असली खूब पिडेवंत पडलेली आसताली। ती सोगली उदक आलतेले म्हूण रावताली। कित्याक सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तोळयेन देंवतालो आनी उदक आलोयतालो। उदक आलतोच जो कोण एरां आदी उदकांत भितर सोदतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो। थंय एक मनीस आसलो। ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं। जेजून ताका आड पडलोलो देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणो जावन ताका म्हळें,
तूं बरो जावंक सोदताय? पिळेवंतान ताका जाप दिली, सायबा उदक आलता तेन्ना म्हाका तोळयेंत घालूंक म्हजो कोण ना, आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण म्हजे फुडें देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, तुजें अंतरूण उकोल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपले आंतून उकलून चलूंक लागलो. तो दीस साबात आसलो. ह्या पासत बरो जाल्ल्या मनशाक जुदेवानी म्हळें, आयज साबात तुज्यान अंतरून उकलून नजो. ताणें ताका जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला. ताणें म्हाका अशें म्हळें, तुजें अंतरून उकोल आनी चल. ताणी ताचे कडेन विचारलें, तुजें अंतरून उकोल आनी चल, अशें तुका म्हळ्ळें तो मनीस कोण? तो कोण तो बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें, पळय तूं आतां बरो जालोय, आनी पातो करिनाका, तांतर तुका आनी कितेंय पास जाय. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू साबाता दिसा कोरी देखून जुदेव ताचे पाटल्यान लागलेले. जेजून तांकां म्हळें, म्हजो बाप अजून पर्यंत वावर करीत आसा, तसो हांव वावर करीत आसा. ह्या पासत जुदेव अदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कारण तो न्हयच साबात मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको कोत्तालो. जेजून तांकां म्हळें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, आपणाचेच वस्तुंगी उताच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप कोत्ता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता, आनी जें बाप कोत्ता तेंच पुतूय कोत्ता, कारण बाप पुताचो मोग कोत्ता, आनी आपूण करता तितलेंय पुताक दाखयता. आनी तुमी अजाप जावचे खातीर हांचे ओन व्हड कर्तृत्वां तो ताका दाखयतलो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. जसो बापाक मान दिता, तसोच पुताक सगळ्यांनी मान दिवचो म्हूण बाप कोणाचीच मनसुबी करिना, पूण ताणें मनसुबी करचो सगळो अधिकार पुताच्या हातांत दिला. जी कोण पुताक बांदिनात तीं ताका धाडला त्या बापाक बांदिना. खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगता, जी कोण म्हजें उतर आयकतात आनी म्हाका धाडला ताचेर बावार दवरतात, तांचे सवें सासणीक जिवीत आसा. असल्यांक आनी खास्तीचें फोर्मोल ना, पूण तीं मोदनांतलीं जिवितांक उतरलीं. खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगता, मेल्लीं मनशां देवाच्या पुताचो ताळो आयकतली, आनी जी कोण तो आयकतात तांकां जिवीत मेळटलें. असलो वेळ येवचो जालो, वच तो वेळ, कारण जशें बापाक जिवीत आपणाचेच सवें आसा, तशेंच पुताकूय जिवीत ताचेच सवें आसा म्हूण बापान ताका धेणें केलें आनी मनसुबी करची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. समाधीनी आसात तीं सगळीं,
ताचो ताळो ऐकून तांतली भायर सोदतेली जाणी बरें केलां ती जिवीत बगूंक आनी जाणी वायट केलां ती फास्त सोसूंक सोदतेली असलो वेळ येवचो जालो. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय दिता आनी म्हजो निर्णय नितीचो. कित्याक हांव म्हजी खुशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक सोदता. हांवूच म्हजे विशीं गोवाय दिन जाल्यार म्हजे गोवायक एक मोल ना. म्हजे विशीं गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा आनी जी गोवाय तो म्हजे विशीं दिता तिका पूर्ण मोल आसा म्हूण हांव जाणा. तुमी तुमच्या निरोप्यांक युवाशी पाठयले आनी ताणें स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशाचे गोवायकेचेर धरलेलो ना पूण हांव असो उलयतां जाल्यार तुमच्या तारणा पासत उलयता. ह्यो हांव एक जळटी आनी लोकलोकीत कोणटी जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक इतलो वेळ मुरगटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवायकी जिवाचे गोवायकी परस व्हड जी कामां बापान म्हाका संपादूंक दिल्या हांव करतां तीच कामां. बापान म्हाका पाठयलां म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दिता. बापान म्हाका पाठयलां आनी ताणेंच म्हजे विशीं गोवाय दिल्या. ताचो ताळो तुमी कदींच आयकूंक ना. ताचें रुपूय तुमी कदींच पळोवंक ना आनी ताचो सोब तुमचे भितर रिगलोलो ना. कित्याक जाका ताणें धाडला ताचेर तुमी बावार दिवी ना. धर्मशास्त्र्यांच्या बरोवप्यांनी सासणी जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती चीत घालून शिकतात. खरें म्हळ्यार तींच म्हजे विशीं साक्षी दिता. तरी पूण तुमकां जिवीत मेळचे खातीर म्हजेशी येवंक तुमी राजी ना. मनशाचो जो मान म्हाका मेळत तांची हांव पोरवा करीच ना. पूण हांव तुमकां पक्की वळखतां. देवाचो मोग तुमचे सवें नाच. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव आयलां तरी तुमी म्हाका मानून घेना. दुसरो कोण आपल्याच नांवान आयलो तर ताका तुमी मानून घेतले. तुमकां भावार्थ कसो आसूं येत? कित्याक म्हळ्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवन खुशी जातात. पूण एकल्याच देवाकडचो जो मान येता ताची तुमी पोरवा करीच ना. बापा मुखार हांव तुमकां लावून दितलो म्हूण समजनाका. मोयजेसाचेर तुमी भरवासो दवरता तर तोच मोयजेस तुमकां लावून दितलो. तुमी मोयजेसाचेर भावार्थ दवरलो जाल्यार म्हजेरूय तुमी भावार्थ दवरतो आसतात. कारण ताणें बरयलां तें म्हजे विशीं बरयलां. पूण ताच्या बरोवपाचेर तुमकां भावार्थ ना जाल्यार म्हज्या उतरांचेर कसो म्हूण तुमकां भावार्थ आसूं येत? मागीर जेजू गालिलेयाच्या व तिबेरियासाच्या दोर्याचे पोलतोडी गेलो. आनी लोकांची उरपोंच ताचे फाटल्यान गेली. कित्याक पिडेवता खातीर तो कोत्तालो त्यो खुणा तांणी देखलेल्यो. जेजू दोंगरार चोडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पासका परब लागी पावलेली. आपले दोळे उकलून आनी लोकांची ओढ उरपोंच आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळे. ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचे म्हूण आमी उंडे घेवचे? ताची परिक्षा करूंक ताणें हे म्हणले. कित्याक आपूण कितें करतो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो. एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे ताका पावचे नात. ताच्या शिसा मोदल्या एकल्या शिमाव पेद्रूच्या भावा आंद्रेन ताका म्हळें,
हंगासोर कोण एकल्या भुरग्या लागी 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हे खूंय पावता? जेजून म्हळे, लोकांक बसोया। ते सुवातेर जायते तोंड आसले, म्हणटोच लोक बसलो। दादल्या सुमार 5 ओजार आसले। तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले। तेच पोरी मासल्योय वांटल्यो। तांकां जाय तितले वांटून दिले। आनी ती दादोशी जातोच ताणे आपल्या शिसांक म्हळे, उडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं नये। ह्या पासत तांचे खावण जातोच जोवाच्या 5 उण्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो बोलल्यो। ताणें केल्ली खुणां लोकांक देखली तेन्ना तांणी म्हळे, संवसारांत येवचो आसा तो प्रमादी दुबाव विरेत वचतो। ती येवन आपणाक बोळांत धरून राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो, देखून तो कोड सोरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो। सांज जातोच ताचे शीस दोर्याशी देंवून गेले। एका ओड्यार चोडले आनी कापरनावमा वचूंक दोर्या उतरूंक लागले। जेजू तांचे सोरशे पावचे आदी काळोख जालो। झणझणीत वारो सुटलो आनी दोर्या उचांबोळ जावंक लागलो। सुमार 3-4 किलोमेटरांची वाट ताणून काटोच ताणी जेजूक दोर्याचेर चोलता आनी ओड्या लागी पावता तो देखलो। तांकां भेय दिसले, पूण ताणें तांकां म्हणलें, हांव तो, भिये नाका। तेन्ना ते ताका ओळ्यांत घेवन कोत्तले। पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक ओळ्या लागले। दुसऱ्या दिसा थंय एकूच ओळे आसले आनी जेजू आपल्या शिसा सांगाती त्या ओड्यार सोडूंक नासलो, पूण फकत ताचे शीस गेल्ले। हे सगळे पोलतोडी रावलेल्या लोकान पळयले। सोमियान देवाक दिनवासल्या उपरांत ताणी उंडे केल्ले त्या जाग्या लागी आनीक ओडी तिबेरियासा थावन पावलेली।
जेजू थंय नासलो पूण लोकांक देखले आनी ताचे शिशूय थंय नात म्हूण पळोवन तो लोक व्हड्यांनी चोडून जेजूचे सोदी कपारनामा आयलो. तो ताका तोंडीर मेळ्ळो तेन्ना ताणी ताका म्हळें, गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, खरेंच हांव तुमकां सोदतें सांगतां, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय पूण उंडे खावन धादोशी जाल्या देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्या. खावन सोरता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेवं नाका पूण सासणीक जिवितांत तोखता तसल्या खाणां खातीर त्रास घेया. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो कारण खुद देवा बापान ताचेर आपलो शिक्को आलो. तेन्ना ताणी ताका म्हळें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हळें, जाका देवान धाडला ताचेर भावार्थ दवरात, हेंच तें देवाक जाय तें काम. ताणी ताका म्हळें, तशें जाल्यार खुणां पळोवन तुजेर आमी भावार्थ दवरचे खातीर कसली खुणां करून आमकां दाखयशी? कितें कोत्तलोय तूं? आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना खेलो, ताणें तांकां सोर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हळें, खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगतां, मोयजेसान तुमकां सोर्गीचो उंडो दिवंक ना, म्हजो बाप ही तुमकां खरो सोर्गीचो उंडो दिता. कित्याक जो सोर्गा थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. ताणी ताका म्हळें, सायबा वो उंडो आमकां सोदां दी. जेजून तांकां म्हळें, जिविताचो उंडो तो हांव, म्हजेशी येतात तांकां कदींच भूक लागली आनी म्हजेर भावार दवरतात तांकां कदींच तान. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी भावार दवरिना, म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना. म्हजी खोशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची करूंक हांव स्वर्गार थान देवला आनी म्हाका पाठयला ताची खुशी ही जी सोगली ताणें म्हाका दिल्यान तांतल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय पूण निमाण्या दिसा तांकां सोगल्यान हांवें पुनर जिवंत करचें. हीच ती म्हज्या बापाची खुशी. जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर भावार्थ ठेवतात तांकां सोगल्यांक सासणीक जिवीत मेळचें आनी निमाण्या दिसा हांवें तांकां पुनर्जिवंत करचें. हांव स्वर्गार थान देंवलोलो उंडो अशें ताणें म्हणलें देखून जुदेव ताचे विशीं घुणगुणूंक लागले. ती म्हणटाली, वो जेजू न्हय रे, झुजेचो पूत, ताच्या आवय बापायक आमी वळखो ना कितें? हांव स्वर्गार थावन देंवला अशें ताच्यान कशें म्हणू येता? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमचेच मोदें गुणगुणून नाका. बापान म्हाका धाडला आनी ताणें कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना आनी म्हजेशी येतल्यांक हांव निमाण्या दिसा पुनर्जिवंत कोत्तलो. ती सोगली देवान शिकयल्ली मनशां जातली अशें प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी बरयल्लें आसा. जी कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात ती सोगलीं म्हजेशी येता. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय पूण जो देवा थावन आयला ताणें मात बापाक देखला. खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगता, जी कोण भावा ठेवतात तांकां सासणी जिवीत मेळटा. जिविताचो उंडो तो हांव. तुमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत मान्ना केलो आनी ती मरून गेली पूण स्वर्गार थावन देंवता तो उंडो हो असले तरेचो की तो खातीर ती मरची ना. स्वर्गार थावन देंवलोलो तो जिवो उंडो हांव. हो उंडो खातात ती सासणां जिवी आसलेली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेच मास. तेन्ना त्या जुदेवा मदें वाड विवाड जालो. ती एकामेकांक म्हणूंक लागली, अरे वो आनीक आमकां आपलें मास खावं कसो दितलो रे? ह्या पासत जेजून तांकां म्हळें, खरेंच
हाँ तुमका सोपतें सांगता, तुम्ही मुनशाच्या पुताचे मांस खेल्या बगर आणि ताचे रगत पियेल्या शिवाय तुमचे सोवे जिवीत सुनजो। जी कोण मुझे मांस खातात आणि मुझे रगत पियेतात तांचे सोवे सांसनिक जिवीत आसात आणि तांका निमाणे दिसा हांव पुनर्जिवंत करतो। कित्याक मुझे मांस खरें खाण आणि मुझे रगत खरें पियूं। मुझे मांस खातात आणि मुझे रगत पियेतात ती मुझे सोवे जियेतात आणि हांव तांचे सोवे जियेत। जिव्या बापान म्हाका धाडला आणि बापांतान हांव जिवीत घेता, तशेंच म्हाका खाता ती मोजेत हांव जिवीत घेतली। स्वर्गार्थान देंवलो तो हुंडो ओ, तुमच्या पुर्वजांनी खेळो तसलो हुंडो न्हय हो, ती मोरून गेली वो हुंडो खाऊन जियेतात ती सासनाक जिवीत गेली। हे ताणें कापरनावच्या देवस्थानांत शिकोवण दिताना म्हणले। हे आयकून ताच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हळे, तो सांगता ते कोटीन लागता, कोणाच्यान तसले आयकूंक घेवंक जायत? आपले शीस अशे गुणगुणटात म्हूण आपूण भितर जाणो जावन जेजून तांकां म्हळे, हे मानून घेवंक तुमकां जोड लागता आनी मनशाच्या पुताक पयलो आसलो थंय चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार तेन्ना कितें म्हणटले तुमी? आत्मो की जीव दिता मास कित्याकूच उपकारा, तुमकां हांव उलयलां तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत। पूण तुमचे मदें बावार दोरिनात कसलीं कांय जाणां आसात। कोण कोण बावार दोची नासली आनी कोण आपलो घात घेतो आसलो तें जेजू पयलींच थावन जाणो आसलो आनी ताणें म्हळें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापान हें देणें फावो केल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना। ह्या उपरांत ताच्या शिसांतलीं जायतीं जाणां कोडसरून गेलीं आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाली। जेजून 12 जाणांक म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात बी? शिमाव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा कोणाशी म्हूण वेतेल्या आमी, तुजी उतरां सासणीक जिविताची आमी बावार दोत्तांव आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमकां खात्री जाल्या। जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विचून काडल्यात की ना, तरी तुमचे मोदलो एकलो देंवचार। शिमाव इस्कारियोताचो पूत जुदास हाचे विशीं ताणें अशें म्हणलें, कित्याक हो 12 एकलो जावनूय ताचो गात घेवचो आसलो। त्या उपरांत आपणाक जुदेव जिवेशी मारूंक सोदताले देखून मुद्दम जुदेयांत भोंवनासतना जेजू गालिलेयांत भोंवूंक लागलो। जुदेवांच्या तोंबूची परब लागीं पावलेली। ह्या पासत तांच्या भावांनी ताका म्हळें, हांगा सरलो भायर सोर आनी जुदेवांत वच, आनी तूं कोत्ताय तीं कामां थंयसरल्याय तुज्या शिसांक पळोवनी। कोण आपली ओळख उगडापी दिवंक सोदता तर तो आपली कामां गुप्ती करिना। तूं असलीं कामां कोत्ताय जाल्यार तूं खाशा सोबे माजार दिश्टी पड। ताच्या भावांनी पर्यान ताचेर बावार धरूंक ना। जेजून तांकां म्हळें, म्हजो वेळ अजून पावूंक ना, पूण तुमचो वेळ सदांच पावलोलो आसा। संवसाराच्यान तुमचो द्वेष करूंक जायना, पूण तो म्हजोच द्वेष करता, कित्याक हांव ताची कर्तुबां वायट म्हूण साक्षी दिता। तुमी परबेक वचात, हांव हे परबेक वचना, कित्याक म्हजो वेळ अजून पावूंक ना। अशें म्हणून तो गालिलेयांत रावलो, पूण ताची भाव परबेक वेतोच जेजू आपूणय गेलो, उक्तेपणी न्हय पूण कोणाक कळनासतना। परबेच्या समयार जुदेव ताका सोदताले आनी म्हणटाले, तो खंय आसा? आनी ताचे विशीं लोक जायते फुटफुट्टालो, कोण कोण म्हणो, तो बरो मनीस, आनी कोण कोण म्हणो, ना तो लोकांक फसायता। तरी पूण जुदेवांचे भिरांतीन कोण ताचे विशीं उक्तेपणी उलयनासलो। परब मोदेशी पावतोच जेजू देव मंदिरांत चढून गेलो आनी शिकोवंक लागलो। हे पळोवन जुदेव अजाप जावन म्हणटाले, आका जाणवाय खंयची रे, शिक्षण कांय ना ताका। जेजून ताका प्रतिपाल केलो, म्हजी शिकोवण म्हजी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची। कोण ताची खुशी करूंक राजी आसात जाल्यार
무지 신고 대바지 고모자스 모난트리 대타카 콜론 에텔 아플라스 모난트렌 카룬 울로이타 또 아플리스 월빅 쏟다 올 아프낭 달라 다치 월빅 쏟다 또 쏟다 포르모네 쏟다 오슬라 문샤소베 루티 콜나 모이세산 툼카 수물 딜야키나 요리푼 툼체 모드로 코누트 수물 이탁 문 마칸 지비시 마룽 쏟다 투미 로칸 물레 तुझेर देवन सार बसला कोण तुका जिवेशी मारूंक सोदता जाप दिवन जेजून तांकां सांगलें हांवें एक काम केलां आनी तें पळोवन तुमी सगळीं अजाप जाता तेतून पळया मोयसेसान तुमकां सुनोत करचो कायदो घालो ती मोयसेसा करची म्हूण न्हय पूण पुर्वजां करची आयल्या आनी साबाता दिसा तुमी मनशाची सुनोत कोत्ता मोयसेसाची समूर्त मोडी ना जावंक कोण एका मनशाची साबाता दिसा सुनोत जाता जाल्यार हांवें साबाता दिसा एका मनशाक सगलो बरो केला देखून कित्याक म्हूण तुमी म्हाका जळटात वयल्या वयर पळोवन नीट करिनाकात पूण नितीवंतपणान नीट करा जेरुजाल्यांतल्या कांय जाणांनी म्हळें जिवेशी मारूंक सोदतात तो मनीस हो न्हय आनी हो पळय तो सोतेन उलयता आनी ते ताका कांयच म्हणनात खरेपणी क्रिस्त तो होच म्हूण आमच्या वडिलांक कळोन आयलां काय तरी हो खंयचो तो आमी जाणो पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो खंयचो तो कोणाक कळचें ना ह्या पासत देव मंदिरांत शिकयतना जेजून आड्डून म्हळें तुमी म्हाका वळखतात खरें आनी हांव खंयचो आयलां तेंवूय तुमी जाणत खरें म्हळ्यार हांव म्हजेच अस्तंगी येवंक ना म्हाका पाठयला तो सोतेवत आनी ताका तुमी वळखनात हांव जाल्यार ताका वळखता कित्याक हांव ताचे थांव आयलां आनी ताणें म्हाका पाठयलां ते ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेच ताचेर आत घालूंक ना कित्याक ताचो वेळ अजून पावूंक नासलो तरी लोकां मदल्यान जायत्यांनी ताचेर भावार दवरलो ती म्हणटाली क्रिस्त येतलो तेन्ना हाणें केल्या ताचेवून अदीक चड खुणां कोत्तलो काय ताचे विशीं फुटफुटून लोक असल्यो गजाली कोत्ता म्हूण फारीजेवांनी आयकलें मुखेल याज्ञिकांनी आनी फारीजेवांनी ताका धरून हाडूंक चौकीदारांक पाठयले तेन्ना जेजून म्हळें आनीक इलो वेळ हांव तुमचे मोदे आसा आनी उपरांत म्हाका पाठयलो ताचे शी वेता तुमी म्हाका सोदतले पूण हांव तुमकां मेळचो ना हांव आसतलो थंय तुमच्यान येवंक जायना जुदेवांनी एकामेकांक म्हळें आमकां मेळो ना जावंक हो खंय वचूंक करता काय थंय विदेशां मदें आमचो लोक शिंपडला थंय विदेशांक शिकोवन दिवंक वेतलो काय तुमी म्हाका सोदतलेत आनी हांव तुमकां मेळचो ना आनी हांव आसतलो थंय तुमच्यान येवंक जायना अशें तो म्हणटा तो ताचो अर्थ कितें परबेच्या निमाण्या आनी दोबाजीक दिसा उबो रावून जेजून आड्डून म्हळें खोणाक जोर तान लागल्या ताणी मोजेशी येवचे आनी मोजेर भावार ठेवता ताणी पियोवचे पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताचे भितरल्यो जिव्या उदकाच्यो जोरी घोसघोशीत व्हांवतेल्यो जी कोण जेजूचेर भावार ठेवटो आसली तांकां आत्मो मेळचो आसलो हाचे विशीं ताणें अशें म्हळें जेजून अजून मोहिमेवंत जावंक नासलो देखून आत्मो अजून दिवंक नासलो हीं उतरां आयकून कांय जाणांनी म्हळें खरेंच हो एक प्रवादी दुसऱ्यांनी म्हळें होच तो क्रिस्त पूण हेरांनी म्हळें क्रिस्त गालिलियांतलो येवपाचो ना अशें न्हय क्रिस्त दाविदाचे संस्थेंतलो आनी दाविदाच्या बेतलेमा नोगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगिना अशी तांचे विशीं लोकां मदें फूट पडली कांय जाण ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेच ताचेर आत घालूंक ना तेन्ना चौकीदार मुखेल याज्ञिकां आनी फारीजेवां सरशीं परतून गेले आनी तांकां म्हळें तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना चौकीदारांनी म्हळें हो मनीस उलयता ते भाशेन कदींच कोण उलोवंक ना फारीजेवांनी तांकां जबाब दिलो तुमी फसवल्यात कितें वडिलांतल्या आनी फारीजेवांतल्या कोणे तरी ताचेर बावार दवरलो म्हूण आसा
पण ही जात शास्त्राची ओळख नसलेली शिराप पडलेली तांचे मोदल्या एकल्या जेजूशी आदी आयल्लो त्या निकोदेमान तांकां म्हणलें, एका मनशाचे पयले आयकल्या बगर आनी तो कितें कोत्ता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमचे शास्त्र ताची मनसुबी करता जायत। तांणी म्हणलें, तूंय बी घालिल्ले आकार कितें चौकशी करून पळय आनी एकलोय प्रवादी गालिलेयांतलो उपजो ना म्हूण तुका कळोन येतले। ते आपल्या घरा पोत्तोले। आनी जेजू ओलिवे दोंगरार गेलो आनी भोव सकाळी तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो। सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकूंक लागलो। धर्मशास्त्रांनी आनी फारिजेवानी पोर्तवळारांत सांपडलेली एकली बायलेक हाडली आनी तांच्या सगळ्या मदें उबी केली। तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोर्तवार कोत्ता थंयच आसतना सांपडल्या। शास्त्रांत मोयजेसान असल्या बायलांक फातरावन मारूंक आमकां फोरमायलां। तर तूं कितें म्हणटाय? जेजूक ताच्या जबाबांत धरून ताचेर आरोप मांडचे खातीर तांणी अशें विचारलें। वडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो। आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले, देखून उबो रावून ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मोदेक जाका पातोक ना तो तिचेर फातोर मारूंक पयलो जावचो। आनीक एक पावट वडो घालून तो जमनीर बरोयत रावलो। हे आयकून ते सगळे एका पाटल्यान एक कोड सोरूंक लागले। ओदीक जाणटे ते पयले गेले। एकलोच उल्लो जेजू आनी मोदे उबी आसली थंयच ती बायल। नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय आसात? कोणेच तुजेर कास्तीचे हॉर्मोन मारूंक ना मू? तिणें म्हळें, कोणेच ना साहेबा। आनी जेजून म्हळें, हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हणना, वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करिना। उपरांत जेजू नव्यान लोकां कडेन उलोवन म्हळें, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव कोत्ता ती काळोखांत चलची ना, पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो। तेन्ना फारिजेवानी तांकां म्हळें, तूं तुजेच विशीं गोवाय दिता, तुजेच गोवायक एक मोल ना। जेजून पोर्तीपाल केलो, हांव म्हजेच विशीं गोवाय दिता जाल्यारूय म्हजी गोवायकी असो फ्री, कारण हांव खंयचो आयलां आनी खंय वेतां हांव जाणो, पूण हांव खंयचो आयलां आनी खंय वेतां हें तुमी नको। तुमी मनशा सोयबाचे नोदरेन मनसुबी करता, हांव कोणाचीच मनसुबी करिना, पूण मनसुबी करीन जाल्यार म्हजी मनसुबी असो खरी, कित्याक हांव एकलोच ना, जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजो बाप म्हजे बरोबर आसा। दोगां मनशाचे गोवायकेक मोल आसा अशें तुमच्या शास्त्रांत बरयलें आसा। हांव म्हजेच विशीं गोवाय दिता आनी जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजो बाप म्हजे विशीं गोवाय दिता।
त्या पासत ताणी ताका म्हणले, तुझो बाप खुंय आसा रे तो? जेजून जाप दिवन म्हणले, तुम्ही म्हाका ओळखनात आनी म्हज्या बापाकूय ओळखनात, तुम्ही म्हाका ओळखलो जाल्यार म्हज्या बापाकूय ओळखतो आसले। ही उतरां देव मंदिरांत शिकयताना धानांचे पेटेशी तो उलयलो, पूण ताचो वेळ अजून पावूंक नासलो देखून कोणेच ताका धरलो ना। हांव चोल्लो आनी तुम्ही म्हाका सोदतेले आनी तुमच्या पातकांत तुम्ही मोत्तेले, हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जायना। जुदेवानी म्हळे, हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जायना अशें तो सांगता म्हणटोच तो आपलो जीव दितलो म्हूण तो सांगूंक सोदता काय? ताणें तांकां म्हळें, तुमी सकयल हांव वयलो, तुमी ह्या संवसारांतली हांव ह्या संवसारांतलो न्हय, तुमी तुमच्या पातकांनी मरतलेत म्हूण हांवें तुमकां सांगलां, कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी बावड धरिना, तशात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मरतले। ताणी ताका म्हळें, तूं कोण तर? जेजून ताका जबाब दिलो, पयलींच जावन हांवें तुमकां सांगलां तोच, तुमचे विशीं जायतें सांगचें आनी निवाडचें आसा, पूण म्हाका पाठयला तो सोतेवन आनी जें हांवें ताचे कडसून आयकलां तेंच हांव संवसाराक सांगता। तो बापाची खबर सांगता म्हूण ती समजूंक नात। त्या पासत जेजून म्हळें, तुमी मनशाच्या पुताक उबादतेले तेन्ना तुमकां हें कळोवन येतले की आसा तो हांवूच आनी म्हजेच वस्तूंनी हांव कांय करिना, पूण जशें बापान म्हाका शिकयला तशें हांव उलयतां, आनी जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजे सोवें आसा, ताणें म्हाका एकलो सांडूंक ना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदां करतां। तो अशें उलयलो तेन्ना जायत्यांनी ताचेर भावार्थ दवरलो, आपणाचेर भावार्थ दवरलो त्या जुदेवांक जेजून म्हळें, तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शिस्त जातले आनी तुमकां सत पळोवन येतले आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतले। ताणी ताका म्हळें, आमी आब्रामाची संसोत आनी कोणाचीच गुलामा आमी केन्नाच जावंक ना, तुमी स्वतंत्र जातलेत अशें तूं कसो म्हणटाय तर? जेजून तांकां प्रतिपाल केलो, हांव तुमकां सत सांगता, पातो कुत्ता ती पातकाची गुलाम, गुलाम सदांच घोराब्यांत उरोना, पूत तो सदांच घोराब्याचोच, ह्या पासत पूत जोर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमी खरेपणी स्वतंत्र जातले। तुमी आब्रामाची संसोत म्हूण हांव जाणो, तरी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगोना देखून तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदता, जें हांवें म्हज्या बापा सोवें देखलां तें हांव सांगता, आनी जें तुमी तुमच्या बापायचें आयकलां तें तुमी करता। ताणी प्रतिपाल केलो, आब्राहाम आमचो बाप। जेजून ताका म्हळें, तुमी आब्रामाच्यो पूत धुवो जाल्लेत जाल्यार जें आब्रामान केलां तें तुमी करतो आसा, पूण देवा कडसून आयकल्लें सत हांवें तुमकां सांगलां, तरी आसतना तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदता, आब्रामा अशें करूंक ना, तुमी करतात तीं कामां तुमच्या बापायची। ताणी ताका म्हळें, कामचारान आमी जल्मांक येवंक ना, आमकां एकलोच बाप आसा तो म्हळ्यार देव। तेजून ताका म्हळें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करता, कित्याक हांव देवा थावन उबजोलां आनी आयलां, म्हजेच खुशयेन हांव येवंक ना, पूण ताणें हांव सांगता तें तुमी कित्याक समजून घेनात? कित्याक म्हजें उतर तुमच्यान कानार घेवंक जायना, तुमचो बाप देंवचार आनी तुमच्या बापायक जायतें करूंक तुमची खोशी, म्हूण लागतावन तो प्राण घातकी तो केन्नाच सोतांत रिगलो ना, कित्याक ताचे सोवें सोत ना। तो लोटीकपणां सांगता तेन्ना आपल्या सोयबा प्रमाणे उलयता, कित्याक तो फोटकिरो आनी फोटींचो बापूय, पूण हांव सोत उलयतां देखूनच तुमी म्हजेर भावार्थ धरिनात, तुमचे भितरलो कोणूय म्हाका पातोक आसा म्हूण दाखयत, हांव तुमकां सोत सांगता जाल्यार कित्याक म्हजेर तुमी भावार्थ धरिनात? जी कोण देवाची ती देवाची उतरां आयकून घेतात, तुमी देवाची न्हय देखून तुमी ती आयकून घेनात। जुदेवानी ताका प्रतिपाल केलो, तूं सामार्येकार आनी तुजेर देंवचार बसला अशें आमी म्हणटांव तें सारकें जालें ना? तेजून प्रतिपाल केलो, म्हजेर देंवचार ना, पूण म्हज्या बापाक
हाँ मान दिता अरे तुम्ही माका बेमान कोता तरी हाँ मुझी खाशाची वोडवीक सोदिना ती सोदतलो आणि नीत कोत्तलो एकलो कोण असा खरेंच हाँ तुमका सोद ते सांगता जी कोण मजे उतर सांबाळटात ती कदींच मोरची ना सुदैवानी ताका म्हणले तुझेर देवचार आसा म्हूण आतां आमकां सारकेंच कळ्ळें आब्राहम मेलो आनी प्रवादी मरून गेले आनी तूं आमकां सांगताय जी कोण मजे उतर सांबाळटात ती कदींच मरची ना आमचो बाप आब्राहम मरून गेलो ताचे परस तूं ओड कितें आनी प्रवादी मरून गेले तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय जेजून प्रतिपाल केलो हांव म्हजीच ओडवीक करीन जाल्यार म्हजी ओडवीक कांयच न्हय म्हजी ओडवीक करपी म्हजो बाप आसा तुमी तुमचो देव म्हणटा तोच तर तुमी ताका ओळखूंक ना पूण हांव ताका ओळखता ताका ओळखना म्हूण हांवें म्हणलें जाल्यार तुमचे भाशेन हांवूय फुटकिरो जातो आसलो पूण हांव ताका ओळखता आनी ताचें उतर सांबाळटा म्हजो दीस पळोवचे आशेन आब्राहम तुमचो बाप खुशाल जालो ताणें तो देखलो आनी ताका खूब आनंद जालो तेन्ना जुदेवानी ताका म्हणलें तुका अजून 50 वर्सां जावंक नात आनी तूं हे आब्रामाक देखलोय जेजून तांकां प्रतिपाल केलो खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगता आब्राहम आसचे आदी हांव आसा त्या पासत ताणी ताचेर फातोर मारूंक उकोल्ले पूण जेजू लिपलो आणि देव मंदिरातलो बाहेर सरून गेलो वेता वेता जेजून एका जोल्माच्या कुड्ड्याक देखलो आणि ताच्या शिसांनी ताचे कोडे मिचाळले गुरुजी कोणाच्या पासकाक लागून हो मनीस कुड्डो जोल्मलो ताच्या वो ताच्या आवय बापायच्या पासकाक लागून जेजून जबाब दिलो ह्या मनशान वो ताच्या आवय बापायन पातो केल्ले म्हूण न्हय पूण देवाची कर्तृत्वां ताचे सवय पोरगोट जावची म्हूण तो असो जल्मलो दिसाचो उजवाड आसतना जाणें म्हाका पाठयला ताची कामां हांवें करूंक जाय रात येता तेन्ना कोणाच्यान वावर करूंक जायना हांव संवसारांत आसो सोर हांव संवसाराचो उजवाड अशें उलोवन ताणें जमनीर लुती उडयली लुतयेन चिकटी केली आनी ती चिकटी कुड्ड्याच्या दोळ्यांक काडली आनी ताका म्हणलें वच आनी सिलोआमाचे तोळयेंत धू सिलोआम म्हणगे दाळलोलो
कुड्ड्यान वचून धुले आनी ताका नदर आयली. मागीर तो परतून आयलो. ताची सेजा सामारी आनी ताका आदीं भीक मागताना पळयल्लो ती म्हणूंक लागली. भीक मागूंक बसतालो तो वो न्हय. कोण कोण म्हणटाली, वचतो. दुसरी म्हणटाली, ना, पूण वो ताचे भाशेन दिसता. ताणें म्हणलें, हांवूच तो. ताणी ताका विचारले, तुजे दोळे कशे उगडले? ताणें जबाब दिलो, जेजू नांवाच्या मनशान चिकटी केली आनी म्हज्या दोळ्यांक काडली आनी म्हाका म्हणलें, सिलोआम तोळयेंत वचून धू. म्हणटोच हांव गेलो आनी हांवें धुलें आनी म्हाका नदर आयली. ताणी ताका म्हणलें, तो खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नकलो. आदी कुड्डो आसलेल्याक ताणी फारीजेवाशी हाडलो. जेजून चिकटी करून ताचे दोळे उकडलेले तो दीस साबात आसलो. ताका नोदोर कशी आयली काय म्हूण फारीजेवानी नव्यान विचारले आनी ताणें तांकां म्हणलें, ताणें चिकटी म्हज्या दोळ्यांक काडली, हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिश्टी पडटा. फारीजेवांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, वो मनीस देवाचो खरो भक्त न्हय, तो साबात पाळिना. पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें, पातकी मनीस असल्यो खुणा कश्यो करूंक शकत? तांचे मदें वेगवेगळीं मतां जालीं. ह्या पासत आदीं कुड्डो आसलेल्याक आनीक एक पावट ताणी म्हणलें, तुजे दोळे उगडल्यात ताचे विशीं तूं कितें म्हणटाय? ताणें सांगलें, तो एक प्रवादी. तो कुड्डो आसलो आनी मागीर ताका नोदोर आयली म्हूण जुदेव सतमानी ना जाले. ह्या पासत नोदोर आयल्ल्याच्या आवय बापायक आपोवन हाडून ताणी तांचे कडेन विचारलें, वो तुमचो पूत, तो कुड्डो जल्मल्लो म्हूण तुमी सांगतात, तो आतां कसो पळयता तर? ताच्या आवय बापायन जाप दिली, वो आमचो पूत, आनी तो कुड्डो जल्मल्लो म्हूण आमी जाणो, पूण तो आतां कसो पळयता तें आमी नकळो, आनी कोणें ताचे दोळे उगडल्यात तेंय बी आमी नकळो. ताचे कडेन विचारात, ताका आपली पिराय आसा, तो आपलें सांगतलो. ताचो आवय बापूय जुद्यावांक भियेतालो देखून ताणी अशें सांगलें, कित्याक जेजू क्रिस्त म्हूण कोणेंय मानून घेतलें जाल्यार ताका देवस्थानांतलो भायर घालचो म्हूण ताणी थारायल्लें. त्या पासत ताच्या आवय बापायन म्हणलें, ताका आपली पिराय आसा, ताचे कडेन विचारात. तेन्ना आदीं कुड्डो आसलेल्या मनशाक ताणी दुसरे फावटी आपयलो आनी ताका सांगले, देवाक महिमा दी. तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणो, ताणें जबाब दिलो. तो पातकी जाल्यार म्हाका खबर ना, हांव जाणो तें इतलेंच, हांव आदीं कुड्डो आसलो पूण आतां म्हाका दिश्टी पडटा. ताणी ताका नव्यान विचारले, ताणें तुका कितें केलें? तुजे दोळे ताणें कशे उगडले? ताणें ताका जाप दिली, हांवें तुमकां आतां सांगलां आनी तुमी तें कानार घेनात. आनीक एक पावट कित्याक आयकूंक सोदतात? तुमी ताचे शिस्त दी जावंक सोदतात? ते ताका हिणसूंक लागले, तूं जाता तो शिस्त, आमी जाल्यार मोयजेसाचे शिस्त. देव मोयजेसा कडेन उलयलो म्हूण आमी जाणो, पूण हो मनीस खंयचो तो आमी नकळो. त्या मनशान जबाब दिवन म्हळें, हो जापते तो खंयचो ते तुमी नकळोत? आनी तरी ताणें म्हजे दोळे उगडले. देव पातक्याचे आयकोना म्हूण आमी जाणो, पूण कोण देवाची भक्ती करतात आनी ताची खुशी पाळटात जाल्यार देव तांचे आयकता. संवसार घडलेल्या कोणे कुड्डो जल्मल्ल्याचे दोळे उगडल्यात म्हूण कदीच कोणेच आयकूंक ना. हो मनीस देवाचो खरो भक्त न्हय आसलो जाल्यार ताच्यान कितेंच करूंक जावचें नासलें. ताणी ताका प्रतिपाल केलो, तूं निबेल पातकान जल्मलाय आनी आमकां शिकोवंक आयलाय. आनी ताणी ताका भायर घालो. ताणी ताका भायर घालो म्हूण जेजूच्या कानार पडले आनी ताका तो मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारले, तूं मनशाच्या पुताचेर भावार दवरताय? ताणें पोतून जाप दिली, सायबा हांवें ताचेर भावार ठेवूं, तो कोण तो म्हाका सांग? जेजून म्हळें, तुवें ताका देखलाय आनी तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हळें, सायबा हांव भावार दवरतां. आनी पांयां पडून ताणें जेजूक नमस्कार केलो. जेजून म्हळें, नीट करूंक हांव ह्या संवसारांत आयलां. जांकां दिश्टी पडना तांकां नदर मेळचे खातीर आनी जांकां दिश्टी पडटा ती कुड्डी जावचे खातीर
हांव आयला. ताचे सोरशी आसलेल्या थोड्या फारीजेवानी हे आयकून ताका म्हणले, आमी कुड डेबी. जेजून तांका म्हणले, तुम्ही कुड डे जाल्ल्यात जाल्यार तुमकां गुन्यांव आसचो नासलो, पूण आतां आमकां दिश्टी पडटा अशें तुमी म्हणटात देखून तुमी पातकांतूच आसात. हांव तुमकां खरेपणी सोत सांगता, जो मेंढरांच्या ओडपांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन चोरून भितर सोदता तो चोर आनी नागुणो, पूण जो दारांतल्यान भितर सोदता तो मेंढरांचो भोंवडी. ताका दार राखणो दार उगडटा, मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपआपल्या नांवान उलोवता आनी तांकां भायर आपल्या मेंढरांक भायर हाडूच तो तांचे फुडें चलता आनी ताचो ताळो ओळखतात देखून मेंढरां ताचे फाटल्यान पोरक्या फाटल्यान ती वचना, पूण ताची सोशिली ती पळून वेता कित्याक पोरक्याचो ताळो ती ओळखना. जेजून तांकां ही ओपार सांगली, पूण जे तोच तांकां सांगतालो ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळो ना. ह्या पासत जेजून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें, हांव तुमकां खरेपणी सोच सांगता, हांव मेंढरांचे दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोणे, पूण मेंढरांनी ताका लेखूंक, हांव दार. म्हज्यांतल्यान जी कोण भितर सोदतात तांचे तारोण जातले, ती भायर भितर सोदतली आनी ताका चोरूंक मेळतो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक. हांव आयला तो ताका जिवीत मेळचे का, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर. हांव बरो गोवळी, बरो गोवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता. एक मुशारेकार तो खरो गोवळी न्हय म्हूण आनी मेंढरां ताची शाची न्हय म्हूण लाण गो येता तो पळयता आनी मेंढरांक सोडून दिता आनी आपूण पार करता आनी लाण गो ताका उबारून वता आनी दुस्पटयता. तो मुशारेकार आनी ताका मेंढराचे कांय पडूंक ना देखून तो पार करता. हांव बरो गोवळी, जसो बाप म्हाका ओळखता आनी हांव बापाक ओळखता तसो हांव म्हज्यांक ओळखता, म्हजी ती आनी म्हज्या मेंढरां पासत हांव म्हजो जीव दिता आनी म्हाका आनीकूय मेंढरां आसा ती ह्या ओडपांतली न्हय, तांकांय हांवें हाडूंक जाय, ती म्हजो थाळो आयकुतली आनी असो एकूच तीन जातलो आनी एकूच गोवळी. हांव म्हजो जीव दिता आनी उपरांत तो परतून घेता देखून बाप म्हजो मोग, कोण म्हजो जीव जोंबून काडिना पूण आप चेन हांव म्हजो जीव दिता. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परतून घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापा कडली हांवें घेतो. ह्या उतरांक लागून आनीक एक पावट जुद्यावां मदें वेगवेगळीं मतां जालीं. तांचे मदल्या जायत्यांनी म्हळें, ताचेर देंवचार बसला, ताची मोत फिरल्या, ताचे कित्याक आयकतात तुमी? दुसऱ्यांनी म्हळें, देंवचार लागलो मनीस असो उलयना, देंवचार कुड्ड्यांचे दोळे उकटे करूंक शकता. हिवाळेच्या समयार जेरुजलेमांत भेटोवणेची परब चलताली. जेजू देव मंदिरांत सोलोमांवांच्या तारागण्यांत भोंवतालो तेन्ना ताचे भोंवतणी एकठांय जावन जुदेवांनी ताका म्हळें, केन्ना पर्यंत तूं आमकां दुबावांत दवरतलोय? तूं क्रिस्त जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून प्रतिपाल केलो, तुमकां हांवें सांगलां तरी तुमी बावार धरिना. म्हज्या बापाचे नांवी हांव कोत्तां तीं कामां म्हजे विशीं गोवाय दिता, पूण तुमी बावार धरिना कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतली न्हय, म्हजी मेंढरां तीं म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां ओळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करता आनी तांकां हांव सासणीक जिवीत दिता आनी ती सासणाक इबाड जावची आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण जंबून व्हरचो ना. तांकां म्हज्या बापान म्हाका दिल्या तो सगळ्यावन व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली तांकां कोणाच्यातूच जंबून व्हरूंक जाय. हांव आनी बाप एक. तेन्ना जेजूक पात्रांक जुदेवांनी नव्यान फातर उखल्ले. जेजून तांकां सांगलें, बापाचे पदवेन जायत्यो बऱ्यो कोरण्यो हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार करून दाखयल्या, तांतले खंयचे कोरणे पासत तुमी म्हाका पात्रांक सोदतात?
जुदेवानी ताका जवाब दिलो, बोरे कोन्नेक लागून आमी तुका फातरांक सोदिना, पूण तुजे देव निंदे पासत कित्याक तूं मुनीस जावन आपणाकूच देव कोत्ताय. जेजून तांकां जाप दिली, तुमी देव म्हूण हांवें सांगला अशें तुमच्या शास्त्रांत बरयल्लें आसा की ना. म्हणटोच जांकां देवाचें उतर पावलां तांकां तुमचें शास्त्र देव म्हणटा आनी पवित्र पुस्तक मोडून वचो. आनी आतां बापान म्हाका संस्कारला आनी संवसारांत धाडला म्हूण हांव देवाचो पूत अशें म्हज्यान म्हणूंक जायना, तर तुमच्यान म्हाका तूं देव निंदा कोत्ताय अशें कशें म्हणूं येता. हांव म्हज्या बापाच्यो कोण्यो करिना जाल्यार तुमी म्हजेर भावार दवरिनाका, पूण हांव त्यो कोत्ता जाल्यार तुमी म्हजेर भावार दवरिनात जाल्यारूय त्या कोरण्याचेर तरी भावार दवर. आनी अशें बाप म्हजे सोवे आसा आनी हांव बापा सोवे आसा म्हूण तुमकां खात्रेन कळोवन येतलें. त्या वेळार ताका ते नव्यान दवरूंक सोदताले, पूण तो ताच्या हातांतलो सुटोन गेलो. जिवांव पयलीं जॉर्दाना पोलतोडी बातीज दितालो थंय जेजू परत वचून रावलो. जायत्या जाणांनी ताचे शीं येवन म्हळे, जिवांवान कसलीच खुणा करूंक ना, पूण ह्या मनशा विशीं ताणें सांगलां तितलें खरें जालें. आनी थंय जायत्या जाणांनी जेजूचेर भावार्थ ठेवलो. बेतानियेचो लाजार नांवाचो कोण एकलो मनीस पिडेंत आसलो. ताका दोग भयणी आसल्यो, मारिया आनी मार्ता. सोम्याक पोरमोळीत तेलान माखलो आनी ताचे पांय आपल्या केसांनी पुसले ती मारिया ही. तिचो भाव लाजार बरो नासलो. ह्या पासत भयणीनी जेजूक सांगून धाडले, सोमिया तुजो इश्ट बरो ना. ही खबर आयकून जेजून म्हळे, हे पिडेन तो मरचो ना, ती देवाचे मोहिमे खातीर आयल्या, तिचे वरवीं देवाच्या पुताकूय मोहिमा मेळटली. मार्ता तिची भयण मारिया आनी लाजार हांचो जेजू मोग करी, तरी पूण तो बरो ना म्हूण ताका खबर पावली तेन्ना आसलो तेच सुवातेर जेजू आनीक दोन दीस रावलो. त्या उपरांत ताणें शिसांक म्हळें, आनीक एक पावट जुदेयांत वचूया. शिसांनी जबाब दिलो, गुरुजी निकतेच पर्यान जुदेव तुका फातरांव कोत्ताले आनी तूं परत थंय वेताय. जेजून पोर्तीपाल केलो. एका दिसाक 12 वरां आसात की ना, दिसाची चलतात तांचे पांय आडोलनात, कित्याक ती ह्या संवसाराचो उजवाड पळयतात. पूण कोण रातची चलतात जाल्यार तांचे पांय आडोलतात, कित्याक तांकां उजवाड ना. अशें उलोवन जातोच ताणें तांकां म्हळें, आमचो इश्ट लाजार न्हिदला, पूण हांव ताका उठोवंक वेतां. शिसांनी ताका सांगलें, सोमिया तो न्हिदला जाल्यार बरो जातलो. जेजून ताच्या मरणांची खबर केल्ली, पूण तो निदेच्या विसवाची खबर सांगतालो म्हूण तांकां दिसलें. तेन्ना जेजून तांकां स्पश्ट सांगलें, लाजार मेलो आनी हांव थंय नासलो म्हूण तुमचे पासत खुशाल जाता, कित्याक आतां तुमचो बावार्थ घट जातलो. पूण चलया ताचेशी वचूया. जवळो म्हणलेल्या तोमासान आपल्या वांगड्या शिसांक म्हळें, आमी वचूया, ताचे बरोबर आमी मरुया. जेजू पावलो तेन्ना लाजाराक समाधींत घाल्यार 4 दीस जाले म्हूण ताका कळ्ळें. बेतानिया जेरुजाल्याक लागींच आसली, सुमार 3 किलोमिटरांची वाट. आनी जायतीं जुदेकार मार्ताक आनी मारियेक तांच्या भावा पासत पाचारूंक आयल्ली. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हळें, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मोरसो नासलो, आनी अजून पर्यान तूं देवा लागीं मागशी तितलेंय देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव
नोव्यान जीवो जातोलो। मार्तान ताका म्हळें तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणाच्या समयार नोव्यान जिवंत जातोलो म्हूण हांव जाणो। जेजून तिका प्रतिपाल केलो पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच। जी कोण म्हजेर बावार दवरतात ती मेली जाल्यारूय जिवी आसतली, आनी जी कोण जिवी आसात आनी म्हजेर बावार दवरतात ती सासणाक मरची ना। हो बावार्थ आसा म्हूण तुका। तिणें ताका म्हळें वय तुमी संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तो तूच म्हूण म्हाका भावार्थ आसा। अशें म्हणटोच ती आपले भयणी मारियेक आपोवंक गेली आनी तिका कुशीन व्हरून म्हळें गुरुजी हांगा आसा आनी तुका आपयता। हे आयकून ती रोखडीच उठली आनी ताचे सोरशें गेली। जेजू अजून ग्रामांत पावूंक नासलो पूण मार्ता ताका मेळ्ळेली थंयच आसलो। तिका घरांत बुजवण दिताली ती जुदेकारां। मारिया वेगीच उठ्ठा आनी भायर वेता तें पळोवन ती समाधी सोरशें रोडूंक वेता म्हूण चिंतून तिचे फाटल्यान गेली। जेजू आसलो थंय पावतोच ताका पळोवन मारिया ताच्या पांयां पडली आनी तिणें म्हळें तोमिया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मोरचो नासलो। मारिया रोडटाली ती आनी तिचे सांगा ती आयली ती जुदेकारां रोडटाली ती पळोवन जेजू बो कळवळ्ळो आनी सगलो थरथरलो। His heart was touched and he was deeply moved. ताणे विचारले ताका तुम्ही खंय घाला। ताणी ताका सांगले सोमिया ये आनी पळय। जेजू रोडलो ह्या पासो जुदेकारांनी म्हळें पळयात हो ताचो कितलो मोग करी। पूण तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें गुड्ड्यांचे दोळे उगडले ते आणे न्हय रे ते तर ताच्यान आका मोरणांतलो निवारूंक जायनासलो। तेन्ना नोव्यान सगलोच कळवळोन जेजू समाधीशी आयलो। ती एक धोल आसली आनी तिच्या तोंडार एक फातोर ओडलेली। जेजून म्हळें फातोर कुशीन काडात। मेल्ल्यांचे भयणी मार्तान ताका म्हळें सोमिया आतां ताका घाण मात्तेली ताका चार दीस जाले। जेजून तिका सांगले तूं बावार्थ धरशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना। म्हणटोच ताणी फातोर कुशीन काडली। तेन्ना दोळे उबारून जेजून म्हळे बापा म्हजे आयकोले देखून हांव तुका दिनवासता। म्हजे सदांच आयकोताय म्हूण हांव जाणो आसलो पूण भोंवतणी आसलेल्या लोकां पासून तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण ताणी भावार दवरचे खातीर हांव असो उलयतां। हे म्हणल्या उपरांत तो व्हडल्यान असो आड्डलो। लाजार भायर सोर। मेल्लो तो भायर आयलो ताचे आत आनी पांय फाल्यांनी बांदलेले आनी ताचे तोंड रुमाळान दांपलेले।
जेजून तांकां सांगलें, ताचे बांदपास सोडात, ताका वचून दी. ताणें केल्लें तें पळोवन मारियेशी आयल्या जुदेवकारांतल्या जायत्या जाणांनी ताचेर बावार ठेवलो, पूण तांचेर भितरल्या कांय जाणांनी फारिजेवाशी वचून जेजून केल्ले तें तांकां कळयलें. म्हणटोच मुखेल याज्ञिकांनी आनी फारिजेवांनी मा दोन सोबेची बोस्कां आपयली. तांणी म्हळें, हो मनीस जायत्यो खुणां करून दाखयता आनी आमी कितें करता? आमी ताका असो सोडलो जाल्यार सगलो लोक ताचेर बावार दवरतलो आनी रोमी अधिकारी येतले आनी आमचो देव मंदिराचो आनी आमच्या राष्ट्राचो भस्म करतले. तांचे मदलो एकलो कायफास नांवाचो त्या वर्साचो परम याज्ञिक आसलो. ताणें तांकां म्हळें, तुमी कांयच समजना, आमच्या आख्ख्या राष्ट्राचो भस्म जावचे परस पोरजे पासत एकलो मेल्यार तुमकां अदीक फायद्याचें हें तुमी समजच ना. हें ताणें आपल्याच मनांतलें सांगूंक ना, पूण त्या वर्साचो परम याज्ञिक कसो ताणें अशें बाकीत केलें की जेजू पोरजे पासत मरचो आसलो आनी न्हय फकत पोरजे पासत, पूण देवाच्या आयज पयस शिंपडलेल्या भुरग्यांक जमा करून एक करचे पासून. त्या दिसा थावन ताका जिवेशी मारूंक ताणी थाराव घेतलो. ह्या पासत जेजू जुदेकारा मदें उकटेपणी भोंव ना जालो, पूण थंयसरलो भायर सरून ओरोण्या लागी आसलेल्या प्रांतांत एफ्रायम नांवाच्या नोगरांत गेलो आनी थंय आपल्या शिसां बरोबर रावलो. जुदेवांचे पास्क लागी पावलेले. पास्का आदी आपली शुद्धी करूंक जायतो लोक गांवां गांवांत थावन जेरुसलेमाक सोडून गेल्लो. ती जेजूक सोदताली आनी देव मंदिरांत एकामेकांक म्हणटाली, तुमकां कितें दिसता, तो पोरबेक येतलो की ना? जेजूक धरचे खातीर तो खंय आसा ती कोणाक खबर आसत जाल्यार आपणाक तें कळोवचें म्हूण मुखेल याज्ञिकांनी आनी फारिजेवांनी हुकूम घाल्लो. पास्काचे पोरबेक स दीस आसात म्हळ्यार जेजू बेतानियेक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजार हांगा रावतालो. थंय ताका एक जेवण केलें. मार्ता परामोस कोत्ताली आनी ताचे बरोबर जेवणाक बसलेल्या मदें लाजार आसलो. ओसळ जोता मानशेचें चोड मोलाचें एक रातभर पोरमोळीत तेल घेवन मारियेन जेजूचे पांय माखले आनी आपल्या केसांनी ते पुसले आनी तेलाच्या दमदमीत पोरमोळान घर भरले. तेन्ना ताच्या शिसा मदलो एकलो ताचो गात घेवचो आसलो तो ज्युदास इस्कारियोत. आणे म्हणलें, कित्याक म्हूण हें पोरमोळीत तेल 300 दिनारांक विकूंक ना? आनी ताचे पयशे कित्याक म्हूण गरिबांक दिवंक नात? ताका गरिबांचें पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून तशें म्हणलें. ताचे लागीं पोंगटीची गांठ आसताली आनी तातूंत लोक घालतालो तें तो आपणाक काडी. जेजून म्हळें, आसूं दी तिका, म्हज्या निकी पिण्याच्या दिसाक तिका हो पोरमोळ सांबाळून दी. दुबळी सदांच तुमचे मदें आसा, पूण हांव तुमचे मदें सदांच ना. जेजू थंय आसा म्हूण जुदेकारांतल्या जायत्या जाणांक कळ्ळें. म्हणटोच ती थंय आयली जेजूचेच पासत म्हूण न्हय, पूण ताणें मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत केल्ल्या लाजाराकूय पळोवं. म्हणटोच मुखेल याज्ञिकांनी लाजाराकूय जिवेशी मारूंक थारायलें, कित्याक ताका लागून जायतीं जुदेकारां तांकां सोडून जेजूचेर भावार्थ ठेवतालीं. दुसऱ्या दिसा पोरबेक आयल्ल्या जायत्या लोकांक जेजू जेरुसलेमाक येता म्हूण आयकलें. ह्या पासत माडांच्यो चुट्ट्यो घेवन ताका मेळूंक तो लोक
भायर सोल्लो आनी ओसो आड्डूंक लागलो. जोय जोय सुरवेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय, इज्रायलाच्या रायाक जोय. आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडू मेळ्ळें आनी ताचेर तो बसलो. कित्याक अशें बरयल्लें आसलें, जियोनाचे पोरजे भियो नाका, हो पळय तुजो राजा येता गाडवाच्या पोराचेर बसून येता. ताचे शिस्त पयलीं ह्यो वस्तू समजूंक ना, पूण जेन्ना देवान जेजूक मोहिमेवत केलो तेन्ना ताचे विशीं अशें बरयल्लें आसलें म्हूण आनी ताका अशें केल्लें म्हूण तांकां उगडास आयलो. लाजाराक समाधींतलो भायर आपयलो आनी ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो तेन्ना जेजू बरोबर आसलो तो लोक हे घडणे विशीं गोवाय दितालो. ह्याच पासत लोकांची उरपोंच ताका मेळूंक भायर सरली. जेजून ही खुणां केल्ली म्हूण तांणी आयकल्ले. तेन्ना फारिजेवानी एकामेकांक म्हळे, पळयले मू आमचे कांयच चल्लो ना, आख्खो संवसार ताचे फाटल्यान चल्लो. पोरबेच्या समयार देवाक बोजूंक जेरुजाल्याक सोडून आयिल्ल्या मोदें थोडो ग्रीक लोक आसलो. गालिलियांतले बेतसायदेचे फिलिपा सोरशी येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदतां. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें, आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगले. जेजून तांकां पुर्तीपाल केलो. देवान मनशाच्या पुताक मोहिमे वत करचो वेळ पावलो. हांव तुमकां खरेपणी सत सांगता, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता. पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जी कोण आपल्या जिवाचो मोग कोत्ता ती आपलो जीव इबाडटा, आनी जी कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष कोत्ता ती आपलो जीव सासणीक जिविता. कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार तांणी म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजी सेवकूय आसतली. कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार म्हजो बाप तांकां मान दितलो. आतां म्हज्या जिवाचेर आकांत आयला, हांवें कितें म्हणचे बापा, ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणू. ना, ह्याच पासत हांव ह्या वेळाक बापा तुज्या नांवाक मोहिमा जोडून घे. तेन्ना स्वर्गार थावन एक ताळो आयलो, हांवें म्हज्या नांवाक मोहिमा जोडून घेतल्या आनी नव्यान मोहिमा जोडून घेतलो. हे आयकून लागीं आसलेल्या लोकान म्हळें, घोड घोड मारला. दुसऱ्यांनी म्हळें, एक देवदूताचे कडेन उलयला. जेजून पोर्तीपाल केलो, हो ताळो म्हजे पासत न्हय तर तुमचे पासत आयलो. आतां ह्या संवसाराची मनसुबी जाता. आतां ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याक देव भायर घालतलो, आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी उडून. अशें म्हणून आपूण कसले तरेचे मरण भोगचो आसलो ते ताणें खुणायले. लोकान ताका जबाब दिलो, क्रिस्त सदांकाळ जीव आसतलो म्हूण आमी शास्त्रांतले आयकलां. मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय म्हूण तूं कसो सांगताय तर? कोण तो मनशाचो पूत? जेजून तांकां म्हणलें, आनीक इलोच वेळ तुमचे सवय उजवाड आसा. उजवाड आसतना चलत रावा, तर तुमी काळोखांत सांपडटले. काळोखांत चलतात
ती आपूण खंय वेता तें नको. तुमी उजवाडाची भुरगीं जावचे खातीर तुमकां उजवाड आसतना उजवाडाचेर भावार्थ दवरा. अशें सांगून जेजू तांचे सोरशिलो गेलो आनी लिपलो. जोरी ताणें इतल्यो खुणां तांचे उजीर केल्ल्यो तोरी ताणी ताचेर भावार्थ घेवंक ना. इजाइयास प्रवाद्यान सांगून दवरलेले तें घडोवन येवचे खातीर हे अशें जालें. ताची उतरां ही आसात. सर्वेस्पोरा, आमी परगोटल्या ती खबर कोण सोपमानीत आनी हे घडणेंत सर्वेस्पोराचो बलिश्ट आत कोणाक तरी दाखोल जाला जायत. खरेंच तांच्यान सोत मानूंक जावंक ना, कित्याक म्हळ्यार अशेंय इजाइयासान सांगून दवरलेले. आपल्या दोळ्यांनी ताणी पळे ना जावंक, आपल्या मनान तांकां समजना जावंक, आनी हांवें तांकां बरी करचे खातीर ती मजेशी परतून येना जावंक तांचे दोळे ताणें कुड्डे केल्यात आनी तांचें काळीज दाट निबोर केला. जेजूची मोहिमा देखली तेन्ना ताचे संबंदी इजाइयास असो उलयल्लो. तरी आसतना अधिकारांतल्या जायत्या जाणांनी ताचेर भावार्थ दवरलो, पूण ते हे भायल्यान दाखयनासले, कित्याक तांकां फारिजेवांची भिरांत आसली आनी आपणाक देवस्थानांतले भायर घालतीत म्हूण ते भियेताले. कारण देवाचे मोहिमे परस मनशा मदें जोडलोले ओडविकेची ते अदीक पर्वा कोत्ताले. जेजून व्हडल्यान म्हळें, म्हजेर भावार्थ थेवतात ती, म्हजेरूच न्हय बोगोर म्हाका पाठयला ताचेर भावार्थ थेवतात, आनी म्हाका पळयतात ती म्हाका पाठयला ताका पळयतात. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयला देखून म्हजेर भावार्थ दवरतात ती खाळोकांत उरची नात. म्हजी उतरां आयकल्या आसतना कोणूय ती पाळी नात जाल्यार हांव तांची म्हणसुबी करिना, कित्याक संवसाराची म्हणसुबी करूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक हांव आयला. जी कोण म्हजी बेपरवा कोत्तात आनी म्हजी उतरां मानून घेनात तांची म्हणसुबी करूंक आसा कोण? जे उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा तांची म्हणसुबी कोत्तेले, कित्याक म्हजेच वस्तूंनी हांव उलोवंक ना. बापान म्हाका पाठयला आनी हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें हाचे विशीं ताणेंच म्हाका आज्ञा दिल्या, आनी ताचे आज्ञे प्रमाणे हांव उलयता तें सांसनीक जिवीत हाडटा म्हूण हांव जाणो. म्हणटोच जे कितें हांव उलयतां तें बापान म्हाका सांगलां तशेंच उलयता. पास्काचे परबे आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें सदांच मोग केल्लो, पूण ह्या वेळार ताणें सपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचे रात जेवण चलताले. जेजूचो गात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनांत घाल्ले. सगळे आपल्या आतांत बापान दिला, आपूण देवा थावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणावेलो उठलो. ताणें आपले आवरण काडले आनी एक रुमाळ घेवन तो आपल्या पेंगटाक बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोलो त्या रुमाळाक ते पुसूंक लागलो. तो शिमाव पेद्रू सोरशें गेलो. पेद्रून ताका म्हळे, सोमिया तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका प्रतिपाल केलो, हांव कोत्तां तें तुका आतां समजना पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें,
म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कोदीस दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हळे, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचे ना. शिमाव पेदरून प्रतिपाल केलो. तशें जाल्यार सोमिया, म्हजे पांयच न्हय बगोर म्हजे हात आनी म्हजी तोकली धू. जेजून ताका म्हळे, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितोळ आसा. तुम्ही तर नितोळ आसा. पण सगळे नितोळ ना. आपणाचो घात कोण घेतो असलो ते तो जाणो असलो. त्या पासत ताणें म्हणले, सगळे तुम्ही नितोळ ना. तांचे पांय धुवन जातोच आपली वस्त्रां घालून जेजू आपले स्वातेर परतून आयलो. ताणें म्हळें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी स्वामी म्हणटा आनी तुमी सारकें उलयता. कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी स्वामी म्हणटोच तुमचो स्वामी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाले. तुमी एकामेकाचे पांय धुवसा. हांवें तुमकां देख दिले. हांवें तुमकां केलां तशेंच. तुमी हांव तुमकां सोद सांगता, आपल्या दोनयावून गुलाम व्हड न्हय. तशेंच पाठयल्लो कोण आपणाक पाठयला जेवण व्हड हें जाणो जावन तुमी तशेंच करशात जाल्यार तुमी सुभाग्य. हांव तुमची सगल्यांची खबर कोणाक हांवें विचून काडल्यात ते हांव जाणू. पूण पवित्र पुस्तकांतलें हें उतर, जो म्हजे बरोबर जेवणाक बसलेलो आसा ताणेंच म्हजेर उबारलां. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी वावर दिवचे. हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगू. हांव तुमकां सोद सांगता, हांव धाडटा तांकां बांदून येतात ती म्हाका मानून घेता आनी म्हाका मानून घेतात ती म्हाका पाठयला. कमान अशें उलोवन जातोच जेजू सगळोच थरथरलो आनी उक्तेपणी ताणें म्हळें, हांव तुमकां सोद सांगता, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतो. तो कोणाची खबर कोत्तालो काय म्हूण दुबावून शीस एकामेकाक पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजू मोग करीतो जेजूचे कुशीक जेवणाक बसून आसलो. कुणा करून शिमाव पेदरून ह्या शिसाक म्हळे, तो कोणाची खबर कोत्ता. ताणें जेजूच्या ओड्ड्यार भागावन ताका म्हळे, तुमी ह्या तो कोण. जेजून प्रतिपाल केलो, जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितलो तोच तो. आनी ताणें उंड्याचो कुडको घेतलो आनी तो बुडोवन शिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. जेजून ताका म्हळे, तूं करूं येताय तें बेगीनच कर. कित्या पासत ताणें अशें ताका म्हळ्ळें, हें जेवणाक बसलेल्या दुसऱ्या कोणाकूच समजोंक ना. जुदासा लागीं पोंगटीची गांठ आसली देखून जेजू ताका अशें म्हणटा म्हूण कांय जाणांक दिसलें, पोरबेक आमकां गोरजेचें तें घे, वो गोरिबांक कितें घाल. म्हणटोच उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत तो रोखडोच भायर सरून गेलो. रात जाल्ली. It was night.
तो भायर वेतोच जेजून म्हळे, आता मनशाच्या पुताक महिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोवे देवाक महिमा मेळ्ळ्या. देवाक ताचे सोवे महिमा मेळ्ळ्या जाल्यार देवूय ताका आपणा सोवे महिमा आनी रोखडोच ताका महिमे वत करतलो. म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, आनी थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगतां. तुमी म्हाका सोदता आनी जशें हांवें जिदेकारांक म्हणलां तशें हांव आतां तुमकां जंय हांव वेतां खंय येवं. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता एकामेकांक. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग कशात जाले. तुमी म्हजे शिस म्हूण सगल्या मनशाक म्हणटा. शिमाव पेदरून ताका विचारलें, तुमिया तूं खंय वेताय? जेजून पोटी पाल केलो, हांव वेतां थंय तुज्या म्हजे फाटल्यान येवंक जाय, पूण मागीर म्हजे फाटल्यान येतलो. पेदरून ताका विचारलें, तुमिया कित्या पासत म्हज्यान आतां तुजे फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासत हांव म्हजो जीव दिवंक तयार. जेजून जबाब दिलो, खंय म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसा, हांव तुका सोद. कोम्यान साथ घालचे आदी तीन पावटी तूं म्हाका ओळखो नाय म्हूण सांगतलो. तुमची काळजां उचांबोळ जावंक दिवं नाका. देवाचेर विस्वास दवरा, तसोच म्हजेरूय दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत रावंक स्कूल अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वाद तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वाद तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी अशें थंय हांव आसा थंय तुमी आसतले. आनी हांव वेतां ती वाट तुमी जाणो. तोमासान ताका म्हणलें, सोमिया तूं खंय वेता तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातले? हांव जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचो ना बोगोर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतो आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखतात. फिलिपान ताका म्हणलें, सोमिया आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका पोर्तिपाल केलो, फिलीप इतलो वेळ तुमचे सांगाती आसा आनी अजून तुमी म्हाका वळखूंक ना. जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात, तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणू येता. हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा म्हूण तुका भावार्थना. जें कितें हांव तुमकां सांगतां तें हांव म्हजेच अस्तंगी उलयना, पूण म्हजे सवें आसा तो बाप आपलो करतो करीत आसा. म्हजेर बाबार दवरा, हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा. कर्तृत्वांक लागून तरी बाबार दवरा. खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगता, जी कोण म्हजेर बाबार दवर ती हांव कोत्ता ती कर्तृत्वां पुणूय कोत्तेली, तांचे परस श्रेश्ठ कर्तृत्वां कोत्तेली, कित्याक हांव बापाशी. तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव करतलो आनी अशी पुता सवें बापाक महिमा मेळटली. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागता जाल्यार हांव तें करतलो. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळतले आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक राती दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां काळ आसतलो. तोच तो देवा संबंदी सोत उगडापे कोत्ता तो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसाराक तो दिश्टी पडना आनी संवसार ताका ओळखय ना, पूण तुमी ताका ओळखता, कित्याक तो तुमचे सांगाती आसा आनी तो तुमचे भितर रावतलो. हांव तुमकां ओनाट कशें सांगचो ना, पूण तुमचेशी येतलो आनीक थोडोच वेळ संवसार म्हाका आनीक पळोवचो, पूण तुमी म्हाका पळयता, कित्याक हांव जिवो आसा देखून तुमी जिवे आसतले.
हाँ मुझा बापा सोवे आसा मून तशेच तुम्ही मुझे सोवे आसा आणि हाँ तुमचे सोवे आसा मून या दिसा तुमका पुरो मुझे आज्ञा घेतात आणि पळटात मुझो मोग कोता आणि मुझो मोग कोता तांचो मोग मुझो बाप मोग कोतो आणि हांवूय तांचो मोग कोतलो आणि तांका मुझी ओळख घेतो जुदासान हो इस्कारियोत न्हय पूण दुसरो ताका म्हळें सोमिया तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो न्हय पूण आमकां दितलोय हें अशें कितें जेजून ताका प्रतिपाल केलो म्हजो मोग कोत्तात ती म्हजें उतर सांबाळतली आनी म्हजो बाप तांचो मोग कोत्तलो आनी आमी तांचे थंय येतेले आनी तांचे सोवें ठिकाण कोत्तेले म्हजो मोग करिनात ती म्हजी उतरां सांबाळिनात आनी तुमी आयकतात ते उतर म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचे तुमचे मोदे आसतना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यो पूण बाप म्हजे नावी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्रोत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळ तुमच्या मनांत शांती तुमकां दवरतलो म्हजी शांती तुमकां दिता संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना तुमचे काळीज उचांबूळ जावंक दिवं नाका सगळी भिरांत सोडात हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां तुमी म्हजो मोग केल्लो जाय हांव बापाशी वेतां म्हूण तस बरीच जातो आसले कित्याक बाप म्हजे ओन व्हड हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी भावार धरचे काय आतां हें घडचे आदी हांवें तुमकां आनी तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना ह्या संवसाराचो अधिकारी म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना पूण हांव बापाचो मोग कोता आनी बापान म्हाका दिल्या ती संवसार उठात तर मसुल्ले वचूया हांव खरी दाक वेळ आनी म्हजो बाप कुळवाडी म्हजे सोवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना तो धोर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो धोर एक फांटो ताणे अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितळ जाल्या म्हजे सोवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रिगून जशें एक फांटो दाक वेळींत रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच वस्तूंनी फळां दिवंक जायना तशेंच तुमी म्हजे सोवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जाय हांव दाक वेळ तुमी जी कोण म्हजे सोवे रिगून रावतात आनी जांचे सोवे हांव रिगून रावतां ती सुबा फळां कित्याक म्हजे विरेत तुमच्या कांयच करूंक जाय म्हजे सोवे रिगून रावना ती एका कातरून उडयल्ल्या फांट्या सारके असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते तुमी म्हजे सोवे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तुमी सुबा फळां दिवची आनी म्हजे शीस तुमी जावचे आनी तूं म्हज्या बापाक महिमा मेळटा जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो म्हज्या मोगान जशें हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांगल्या आनी असो ताच्या मोगान हांव आसा तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा तुमी म्हज्या मोगान म्हजी खुशालकाय तुमचे सोवें आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांग म्हजी आज्ञा ही जसो हांवें तुमचो मोग केला असोच तुमी एकामेकाचो कोणें जोर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग कोणाक म्हजे आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हूण चलां कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकोर पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें
हमें तुमका कळय तुम्ही मका विचून काढूंक हवे की तुमका विचून काढूं ह्या पासून तुमका नेमल्या की तुम्ही वेचे आणि फळां दिवची फक्त कसली फळां अशें म्हजे नावी बापा कडेन तुमी मागता इतलें तो तुमकां दितो ही म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो भोग संसार तुमकां जळता जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळला म्हूण जाणूं जाय तुमी संवसाराचे आसल्यात तर संसार तुमकां आपले म्हूण मानून तुमचो भोग कोत्तो आसलो पूण तुमी संवसाराचे न्हय म्हूण आनी हांवें तुमकां संवसारांत विचून काडल्यात देखून संवसार तुमकां जळटा चाकोर आपल्या दोनया परस गोड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां त्या उतराचो उगडास धरा तांणी म्हाका धुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय धुमाळो दितली तांणी म्हजें उतर सांबाळलां जाल्यार तुमचेंय सांबाळटलें पूण हें सगळें म्हज्या नांवा पासत ती तुमकां करतली कित्याक म्हाका पाठयला ताची उलो हांव येवंक नासलो आनी तांकां म्हजो संदेश हांवें दिवंक नासलो जाल्यार तांकां पातोक आसचें नासलें पूण आतां तांचें पातोक तांचेर थापिना जावंक तांकां निमितूच ना म्हाका जळटात ती म्हज्या बापाकूय जळटा दुसऱ्या खंयच्याच मनशान करूंक ना तसल्यो करण्यो हांवें तांचे मदें करूंक नासल्यो जाल्यार तांकां पातोक आसचें नासलें पूण आतां तांणी हें सगळें पळयलां तरी आसता ती म्हाका आनी म्हज्या बापाकूय जळटा कारण नासतना म्हजो द्वेष केलो हें तांच्या शास्त्रांत बरयल्लें उतर घडोवंक जाय म्हूण अशें जालें हांव बापा कडसून तुमचेशी एक शहरांतय पाठयतलो तो बापासून निपजता आनी देवा संबंदी सत उगडापे करता तो उतर तो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी सुरवातेक थावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे साक्षी जातले तुमचो भावार्थ धोंडोल ना जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां ती तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतली बरें म्हळ्यार असलो वेळ पावत आयलो की जी कोण तुमकां जिवेशी मारता ती आपूण देवाची भक्ती करतात म्हूण समजतली आनी तांणी बापाक आनी म्हाकाय वळखूंक ना देखून ती अशें करतली तांचो वेळ पावलो हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उगडास जावचे खातीर हांवें त्यो तुमकां हांव तुमच्या सांगात आसलो देखून सुरवातेक थावन हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगूंक पूण आतां हांव म्हाका पाठयला तशी वेता तरी तूं खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारी पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमची काळजां खोतीन भरल्या तरी आसता हांव तुमकां सोद सांगता हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदवाचें हांव वचोना जायन जाल्यार घरांतय तुमचे थंय येवचो ना पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे थंय धाडटलो आनी तो येतलो तेन्ना आपका विशीं देवाक मानवतो गती विशीं आनी देवाच्या निर्णया विशीं हे सगोट दाखोवन तो संसाराचो गुन्यांव सिद्ध करतलो मनशांक तांचे पातोक तो पवित्र आत्मो दाखयतलो कित्याक ती म्हजेर भावार्थ दवरिना देवाक मानवतो गती विशीं तो मनशांक दाखयतलो कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचें ना देवाचो निर्णय कोण तोच पवित्र आत्मो दाखयतलो कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर देवान कास्तीचें फोर्मोन मारलें अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगपाक जाय पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जाय देवा संबंदी सत उगडापे कोत्ता तो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण स्वताचे वाटेन चलयतलो कित्याक तो आपल्या पद्दरचें उलोवचो ना पूण जें कितें पांय कोता तें तो सांगता आनी घडचें आसा तें सगळें तुमकां पळयतलो तो म्हाका विमान कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो जें बापाचें तें सगळें म्हजें त्या पासत हांवें अशें म्हळां तें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो थोड्याच वेळान तुमी म्हाका कळोवचें आनी उपरांत थोड्या वेळान तुमी नव्यान पळयतले ताच्या शिसांतल्या कांय जाणांनी एकामेकाक म्हणलें तो सांगता थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात आनी उपरांत थोड्या वेळान तुमी म्हाका नव्यान पळयतले आनी हांव बापाशी वेतां हें तो आमकां म्हणटा तें कितें
दौर ते मुंटाले तो थोड़ो वेल मुंटा ते कितें तो सांगता ते आमकां समजो ना ते अपना कोडे विचारूं कुत्ताले मुंड जाणो जाऊन जेजून मुळे थोड्याच वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे ना आनी उपरांत थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका नव्यान पळयतले अशें हांवें म्हणलें ताचो अर्थ तुम्ही एकामेका कडेन विचार हांव तुमकां सोद सांगता तुम्ही रोडटेरेत आनी पिरमतेरे पूण संवसार खुशाल बरी जातलो तुम्ही कती बरी जाता कतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो सोद एक बायल परसूत जावच्या वेळार आपलो वगोर पावलो कती बरी जाता पूण भुरग्याक जोलून दितोच संवसारांत एक मनीस जोल मल्ला म्हणून तसून तिका आनीक खतीचो उगडास जायना अशेंच तुमकां आतां खोन जाय पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलो आनी तुमचे काळीज खुशाल बरीच जाते आनी तुमची खुशालकाय म्हणूच तुमचे थंय काडून वचचो तो दीस येतलो तेन्ना तुमी म्हाका कांय विचारचे ना हांव तुमकां सोच म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां अजून भुरग्यांक तुमी म्हजे नावी कितें मागात आनी तुमकां मेळटलो आनी असो तुमचो आनंद दूर हे सगळे हांवें तुमकां बोपारीनी सांगलां असलो वेळ पावत आय की हांव आनीक तुमचे कडेन बोपारीनी उलोवचो पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो त्या दिसा तुमी म्हजे नावी मागतले तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगलां कारण बाप तुमचो मोग कित्याक तुमी म्हजो मोग घेवन आनी हांव ताचेच सून उबजोलां म्हूण तुमी भावार्थ धरला हांव बापा सून उबजोलां आनी संवसारां जाय आतां हांव संवसार सोडटा बापाशी ताच्या शिसांनी म्हळे आतां की तूं उगडापी उलयताय आनी कसलीच वोपार वापरिनाय तूं सगळें जाणूय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणें कितेंच विचारची तुका गरज ना त्या पासत तूं देवा थावन आयलाय म्हूण आमी भावार्थ दोत्ताव जेजून तांकां पुर्तीपाल केलो आतां तरी तुमी भावार्थ दोत्तात असलो वेळ पावलो खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपआपले वाटेन शिकले आनी म्हाका एकलोच आणलेलो खरेंच म्हळ्यार हांव एकलो ना त्याक म्हज्या सांगात म्हजे सवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांव तुमचे कडेन ह्यो वस्तू उलयलो संवसारांत तुमकां खंत दिलीच पूण फलजीदार जाया हांवें संवसाराचेर सयत भेले अशें उलयल्या उपरांत आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हळे बापा वेळ पावलो पुतान तुका मोहिमा दिवची पासून तुज्या पुताक मोहिमे वत तुवें ताका दिल्ल्या समेस्तां ताणें सासणीक जिवीत दिवचे खातीर ह्या मनशा कुळाचेर तुवें अधिकार तुका ल्यास खोरें देव आनी जाका तुवें पटयलाय जेजू क्रिस्तां ओळखूं घेव हेंच तें सासणीक जिवीत हांवें तुका प्रितुमेचेर मोहिमा दिली तुवें म्हाका करूंक दिल्लें हांवें सोंप आतां बापा संवसार आसचे आदी जी म्हाका तुज्या सांगाता मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका भोव संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्ल्या त्या मनशाक हांवें तुका ओळखूंक पावयलें ते तुजें आसले आनी तुवें ते म्हाका दिले आनी ताणी तुजे उतर काडलें जें सगळें तुवें म्हाका दिलां तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां ताका जिशी कोण तुवें म्हाका दिल्या ती हांवें ताका दिल्या आनी ताणी ती मानून घेतली आनी हांव तुजे सून आयला म्हूण ताणी खरेपणी ओळखून घेतलो आनी तुवेंच म्हाका पाठयलाय म्हूण ताणी तांचे पासत हांव मागता संवसारा पासत मागिना पूण तुवें म्हाका दिल्ल्या तांचे पासत कित्याक ते तुजे जे म्हजें तें सगळें तुजें आनी जें तुजें तें सगळें म्हजें आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळी आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसा आनी हांव तुजेशी येता पवित्र बापा
तुवें म्हाका दिल्ल्या आय ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांका तुजे नवीन तांचे संगती आसतना तुवें म्हाका दिल्ल्या तांचो तुजे नवीन हांवें सांबाळ केलो. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जाचें निसंटोन जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायर हांव तांचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण आतां हांव तुजें खोशी आनी म्हजो संतोश तांकां सपूर्णायेन मेळचे पासून अजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयता. हांवें तुजें उतर तांकां दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय देखून संवसार तांचो द्वेष करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना पूण नुस्त्याच्या तातूंत तांकां राख म्हूण मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे स्वता वरवीं तांकां संस्कार दिले कर तुजें उतरूच तें सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलां तशेंच हांवें तांकां संवसारांत पाठयल्या आनी ते स्वता वरवीं संस्कार दोळे जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कार. हांव मागणें कोत्ता तें हांचेच पासत न्हय तर जी कोण तांच्या उतरां वरवीं म्हजेर भावार दवरतली ह्याय मनशा पासत ती सोगली एक जाव. जशें तूं बापा म्हजे सवय आसाय आनी हांव तुजे सवय आसा तशेंच तीं हे सवय घे जाव. आनी हे परी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार भावार दवरून जशें आमी एक तशीं तीं एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्ल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिली. हांव तांचे सवें आनी तूं म्हजे सवें आसूं ही सपूर्णायेन एक ना तुवें म्हाका पाठयलाय आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचो मोग केलाय म्हूण ओळखून घेवन बाबा जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिल्याय ती आसची म्हूण म्हजी खोशी आनी अशें तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा फुडें कित्याक संवसार वचया तुवें म्हजो मोग केलो. नितिवंत बापा संवसारांत तुका ओळखून घेवन पूण हांव तुका ओळखता आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी ओळखून घेवन हांवें तांकां तुजी ओळख दिल्या आनी अजून दितलो. हे परी ज्या मोगान तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सवय आसतलो आनी हांवूय तांचे सवय. अशें उलयतच जेजू आपल्या शिसा सांगाती केद्रोन गालाचे पोलतोडी गेलो. थंय एक बाग आसली तातूंत तो आपल्या शिसा बरोबर भितर सरलो. घातकी जुदासूय ह्या जाग्याची खबर जाणा आसलो कित्याक सोबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिसा बरोबर वचो. सैनिकांचो एक जोमो आनी मुखेल याज्ञिकांनी आनी फारिजेवांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन जुदास आयलो. लांपियां आनी चुडो आनी अस्त्रां शस्त्रां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटो आसलें तें सगळें जाणो जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हणलें कोणाक सोदूंक आयल्यात तुमी. तांणी ताका जबाब दिलो नजरेतकारा जेजूक आनी घातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेजून तांकां म्हणलें हांव तो जेजून म्हणलें तेन्ना ते पाटी सोडले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें कोणाक सोदूंक आयल्यात तुमी आनी तांणी म्हणलें नजरेतकारा जेजूक. जेजून प्रतिपाल केलो नजरेतकार जेजू तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें म्हणटोच
तुम्ही माका सोदूंक आयल्यात जाल्यार तांकां वचूंदी. तुवें म्हाका दिल्ल्याय तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. अशें ताणें म्हणलेलें तें उतर घडोवन येवंक जाय आसलें. सिमा पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली, ती ताणें भायर काडली आनी परोम याज्ञिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूस कातल्लो. त्या चाकराचें नांव मालकू. जेजून पेद्रूक म्हळें, तुजी तोरसाद पोट्यांत घाल, बापान म्हाका दिलां तें पात्र पियोवचें न्हय. हांवें सैनिकांच्या सरदारा सयत तांच्या जोम्यान आनी जुदेवांच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो अन्नासागेर व्हेलो. त्या वर्साच्या परम याज्ञिका कायफासाचो तो सासरो आसलो. उर्जे खातीर एकलो मनीस मेल्ल्यार अदीक फायद्याचे म्हूण जुदेवांक बूद दिल्ली तो वचतो कायफास. शिमाव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस परोम याज्ञिकाचे ओळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर परोम याज्ञिकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. परोम याज्ञिकाचे ओळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिसान दार राखणे कोणे उतर घाले आनी तिणे पेद्रूक भितर वचूंक दिले. पूण त्याच दार राखणे चेडवान पेद्रूक म्हळें, तुवें ह्या मनशांचो शिसांतलो न्हय? ताणें म्हळें, हांव न्हय. इतले म्हणसर हिंव खातालें देखून कोळशांचो दोखटो केल्लो ताचे भोंवती रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांचे बरोबर उबो आसलो आनी शेकतालो. परोम याज्ञिक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकोवणे विशीं ताची चौकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, हांव सोबी मजार स्पोश्ट उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देवमंदिरांत सगळो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकोवण दिल्या. गुप्ती हांव कितेंच उलयतां. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? हांवें कितें म्हणलां तें म्हाका आयकलां ताचे लागीं विचार. हांवें सांगलां तें तीं बरीं जाणो. ताणें अशें म्हणून फुडें थंय उबो आसलेल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापोट मारलें आनी म्हळें, परम याज्ञिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव वांकडें उलयलां जाल्यार वांकडें कितें तें दाखय. पूण जोर हांव सारकें उलयलां जाल्यार कित्याक म्हूण तूं म्हाका मागताय? तेन्ना अनासान ताका बांदून परोम याज्ञिका कायफासागेर पाठयलो. शिमा पेद्रू अजून थंय उबो आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हळें, तूंय ताच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें, हांव न्हय. परोम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हळें, आरे हांवें तुका ताचेक बरोबर बागेंत पळोवंक ना रे. हो चाकोर पेद्रून कान कातल्लो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनीक एक पावट ना म्हळें आनी तेन्नाच कोम्यान साद घालो. सकाळ जातोच तांणी कायफासागेर थावन जेजूक नितीशाळेंत व्हेलो. आपूण बाटो ना जावंक पूण आपणाक पास जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळेंत भितर वचूंक ना. ह्या पासत आपूणच तांचेशी भायर येवन पिलातान म्हळें, ह्या मनशाचेर तुमी कसलो आरोप घेवन आयल्यात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजे आदीन करचे नासल्या. पिलातान ताका म्हळें, तुमीच ताका व्हरात आनी तुमचे समर्थी प्रमाणे ताची नीट करात. जुदेवानी ताका म्हळें, आमच्यान कोणाचो जीव काडूं नजो. आपूण कसो मोत्तलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलेलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितीशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका विचारलें,
जुदेवांचो राजा तू जेजून पोर्तीपाल केलो, हे तू तुझेच उस्तुंगी म्हणटाय? ओ दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हळे, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकांनी आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हजे आदीन केला, कितें केलां तर तुवें? जेजून पोर्तीपाल केलो, म्हजे राज ह्या संवसारांतले न्हू, म्हजे राज ह्या संवसारांतले जाल्ले जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातांत पडो ना जावं, म्हजे सेवक जुस्तो आसले, पूण म्हजे राज हांगा सोडले. पिलातान ताका म्हळे, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा, म्हूण तुवें सांगलें तें सारकें आसा. त्याच पासत हांव जल्मलां आनी स्वताक गोवाय दिवंक संवसारांत आयलां. जीं कोण सोत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताळो आयकता. पिलातान ताका विचारलें, सोत म्हणगे कितें? अशें उलोवन नव्यान जुदेवां सरशें भायर वचून तांकां विचारलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना. पूण पासकाच्या समयार तुमची चाल आसा त्या प्रमाणे तुमचे खातीर हांवें सदांच एकल्या कैद्याक सुटका दिल्ल्या देखून जुदेवांच्या पातशायाक हांवें सुटयल्लो तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून म्हळे, आकाश सोडी नाका, पूण बाराबासाक. बाराबास म्हळ्यार एक पूण आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. सैनिकांनी कांट्याचो एक मुकुट विणलो आनी ताच्या माथ्यार बसयलो आनी ताच्या भुजांचेर एक जांबळे आवरण उडयले. ते ताचेशी येवन म्हणटाले, नमान जुदेवांच्या राजा, आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हळे, पळया ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळो ना म्हूण तुमकां कळोन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्याचो मुकूट आनी तें जांबळे आंगले घालून जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हळे, पळयात ओ आसा तो मुनीस. ताका पळयना फुडें मुखेल याज्ञिकांनी आनी चौकीदारांनी अशी बोब मारली, ताका खुर्सार मार, खुर्सार मार ताका. पिलातान ताका म्हळे, तुमीच ताका व्हरात आनी खुर्सार मारात, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना. जुदेवांनी ताका पोर्तीपाल केलो, आमकां शास्त्र आसा आनी आमच्या शास्त्रा प्रमाणे ताका मरण फावो, कारण तो आपणाकूच देवाचो पूत कोत्ता. हीं उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितीशाळेंत वचून ताणें जेजूक विचारलें, तूं खंयचो गा? पूण जेजून ताका जबाब दिवंक ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हळें, तूं म्हजे कडेन उलयनाय? तुका सोडूंक आनी तुका खुर्सार मारूंक म्हाका अधिकार आसा म्हूण तूं नकलोय? जेजून ताका पोर्तीपाल केलो, तो तुका वयर स्वर्गार थावन दिवंक नासलो जाल्यार म्हजेर तुका कसलोच अधिकार आसचो नासलो.
त्याच पासत जाणे माका तुझ्या हातात दिला ताका अधिक व्हड गुन्हांव आसा. हे गोडणे मेरेन पिलात ताका सोडूंक कसली तरी वाट सोदतालो, पूण जुदेवानी भोव मारली. ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तू सोमराजाचो इश न्हय. आपणाकूच राजा कोत्ता तो मुनीस सोमराजाचो विरोधी जाता. पिलातान ही उतरां आयकली तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो आनी चिरे बोंदी म्हणटात ते सुवातेर आरामायक भाशेन गाबाता आपूण निती सोबेर बसलो. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार दोन पार जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हळे, हो पळयात तुमचो राजा. ती आड्डूंक लागली, ताका नाच कर, ताका नाच कर, ताका खुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हळें, तुमच्या राजाक हांव खुर्सार मारूं? मुखेल याज्ञिकांनी जबाब दिलो, सोम राजा बगर आमकां दुसरो राजा ना. तेन्ना ताका खुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांचे आदीन केलो. तेन्ना तांणी जेजूक आपल्या ताब्यांत घेतलो आनी तो आपलो खुरीस घेवन पोट्टो म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक तांणी खुर्सार मारले. जेजूक मोदे आनी त्या दोगांक ताचे एक एके कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी त्या खुर्सा वयर घालो. ताचेर अशें बरयल्लें आसलें, नाजारेतकार जेजू जुदेवांचो राजा हो. जेजू खुर्सार मारलो ती सुवात शारा लागी आसली देखून जायत्या जुदेकारांनी तो नामलेख वाचलो. तो आरामायक, लातीन आनी ग्रीक भासांनी बरयल्लो. तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल याज्ञिकांनी पिलाताक म्हळे, जुदेवांचो राजा म्हूण बरोय नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटालो म्हूण बरोय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलां तें बरोवन उरले. जेजू खुर्सार मारतोच सैनिकांनी ताची वस्त्रां घेतली आनी तांचे चार वांटे केले,
दोर सैनिकाक एक वांटो, तशेंच ताचे आंगले घेतले, आंगल्याक शिवण नासली, ते वयर ते सकल एक सारके विणलेले। ह्या पासत ताणी एकामेकाक म्हणले, आमी ते पिसचे न्हय, पूण सर्ती घालून ते कोणाक पडटा ते पळोवया। हे पोरी पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां घडोवन आयली। ताणी म्हजी वस्त्रां आपणा मोदे वांटली आनी म्हज्या आंगल्याचेर सर्ती घाल्यो, अशें सैनिकांनी केलें। जेजूच्या खुर्सा सरशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लेओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो। आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओ स्त्री, वो तुजो पूत। उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय। आनी त्या वेळार थावन त्या शिसान तिका आपणागेर रावूंक व्हेली। ह्या उपरांत सगळें संपादलें म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन पाळोवन येवचे खातीर जेजून म्हळें, म्हाका तान लागले। शिरक्यान बोललेलें दोंडूल थंय आसलें। ताणी शिरक्यांत बुडयलें एक आलोंबे बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें। शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हळें, संपादलें। आनी तोकली बगावन ताणे प्राण सोडलो। तो तोयरेचो दीस आसलो आनी खेरी दोबाजाचो सभात लागीं पावलोलो। सभाता दिसा कुडी खुर्सार उरोंक तांकां नाका आसलें देखून तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें। सैनीक आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार मारलेल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले। पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले ना। पूण एका सैनिकान एक बालो घेवन ताची कूस विदली। आनी रोखडेच रगत आनी उदक व्हांवली। जाणें ह्या खाशा पळयलें ताणेंच तुमी भावार दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या। ताची गोवायकी खोरी आनी आपूण सत उलयता म्हूण तो जाणो। पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक पूण आड मोडची नात। हें उतर खरें जावचे खातीर ह्यो वस्तू घडल्यो। पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, ताणी आसपास विदलेल्याक तींच पळयतली। हाचे उपरांत जुदेवांचे भिरांतीन गुप्तीं रावलेल्या जेजूच्या शिसा आरिमातेयाच्या झुजेन जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कोणें मागलें। पिलातान रोजा दिली, ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली। निकोदेमूय जेजूशी पयली रातचो आयलो तो सुमार शेंबोर रात गोंड्रोसाची आनी मुसांबोराची मिसोळणी घेवन आयलो। ताणी जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवांचे निकी पिणेची रिती प्रमाणे पोरमोळ लावून ती ओलींनी गुठलायली। ताका कुर्सार मारलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत अजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली। तो जुदेवांचो तोयारेचो दीस आसलो म्हणून आनी ती समाधी लागींच आसली देखून
तानी जेजूक थुई घालो. सातोळेच्या पहिल्या दिसा मारी मागदालेन भोव सोकाळी अजून काळोख असताना समाधीशी आयली. तिणे समाधी वेली फातोर काढलेली पळयली. म्हणून शिमाव पेद्रू आणि जेजू मोग कोतालो तो दुसरो शीस असले थंय वचून तिणे म्हणले, कोमियाक समाधींतलो काढून वेलो आणि ताका खुंय घाला ते आम्ही नोकलो. देखून पेद्रू आणि दुसरो शीस बरोबर भायर सरले आणि समाधीशी वचूंक गेले. ते दोगूय धावूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगी धावलो आणि समाधीशी पयलो पावलो आणि वडो घालून ताणे जमनीर असलेल्यो ओली पळयल्यो, पूण तो भितर वचूंक ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान शिमाव पेद्रूय पावलो आणि समाधींत भितर गेलो आणि पळे जाल्यार थंय जमनीर ओली असल्यो त्यो ताणें पळयल्यो आणि ताचे तोकलेर घाल्लो तो रुमाळ ओली सरशें दवरलेलो न्हय, पूण कुशीन कोवळलेलो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलेलो तोय शीस भितर सरलो आणि ताणें पळयले आणि भावार्थ धरलो. कोवीद पुस्तका प्रमाणे तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय असलो म्हूण ते अजून नकळो आसले. उपरांत शीस घरा पत्तले, पूण मारिया समाधी लागीं भायर उबी रावून रोडटाली आनी रोडटाना वडो घालून समाधींत पळय जाल्यार धोवी आंगावली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें पळयले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तोकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन. आनी तिका म्हळे, बाय तूं कित्याक रोडटाय? तिणें तांकां म्हळे, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खुंय घाला तो हांव नोकलो. अशें म्हळ्ळे उपरांत फाटल्यान वळोन पळय जाल्यार तिणें जेजूक थंय उबो आसलो तो पळयलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हळे, बाय तूं कित्याक रोडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळे, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खुंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून वत्तेली. जेजून तिका म्हळे, मारिये. तिणें वळोन जुदेकारांचे भाशेन ताका वळून, राबोनी म्हणगे गुरुजी. जेजून तिका म्हळे, म्हाका धरून रावो नाका, हांव अजून बापा सोरशी सोडूंक ना. ते बदलेक म्हज्या भावाशी वचून तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां. मारी मागदारेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. तेच सांजे म्हणगे सातोळेच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले आसले थंयची दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. हे म्हणून ताणें तांकां आपले आत आनी आपली कूस दाखयली. सोम्याक पळोवन शीस खुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें, पवित्र आत्मो घेया, तुमी मनशांची पातकां बक्षिशात जाल्या. देव ती तांकां बक्षिता आनी तुमी ती बक्षिना जायशात जाल्यार देव तांकां ती बक्षिचो ना. जेजू आयलो तेन्ना
बारा मोदलो एकलो जोंलो मुलो तोमास तांचे बरोबर नासलो। या पासत दुसऱ्या शिशांनी ताका म्हणले, आम्ही सोम्याक पळयला, पूण ताणें ताका म्हणले, ताच्या आतांचेर हांवें खिळ्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनी खिळ्यांचे सुवातेर म्हजे बोट घाल्या बगर आनी म्हजो आत ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मनशाक ना। आठ दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास। दारां बोंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मोदें उबो रावून ताणें म्हणलें, शांती तुमकां। उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पोळे आसात म्हजे आत, तुजो आत लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल। ह्या फुडें भावार्थ नासतलो जावं नाका, पूण भावार्थ दवर। तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा। जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलोय म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय, पळय नासतना भावार्थ दवरतात ती खरेंच सुभागी। जेजून शिसां उजीर केल्ल्यो आनीक जायत्यो खुणां ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक ना, पूण जेजू खरेपणी क्रिस्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी भावार्थ दवरचे खातीर आनी भावार्थ दवरून ताच्या नांवांक वरवीं तुमकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात। त्या उपरांत तिबेरियसाच्या दोर्याशी जेजू नव्यान शिसांक दिश्टी पडलो। हे परी तो दिश्टी पडलो, शिमाव पेद्रू जोंलो म्हणलो तोमास, गालिलियांतल्या कानांचो नातानायल, झेबेदावाचे पूत आनी ताच्या शिसां मोदले आनीक दोग एकठांय आसले। शिमाव पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासली मारूंक वेतां। तांणी ताका म्हणलें, आमी तुजे बरोबर येतां। ते गेले आनी व्हड्यांत चडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना। सकाळ जातोच जेजू वेळेर उबो आसलो, तो जेजू म्हूण शिसांक कळूंक ना। जेजून तांकां म्हणलें, अरे बाबा न्हू, मासली कितें तरी पडल्या म्हूण। तांणी तांकां जबाब दिलो, कांयच ना। ताणें तांकां सांगलें, व्हड्याचे उजवे वाटेन रांपोवन घालात आनी तुमकां मासली पोटली। तांणी रांपोवन घाली आनी मासली एकदम चड पडली देखून तांच्यान रांपोवन ओडूंक जायना जाली। जेजू मोग कोरी त्या शिसान पेद्रूक म्हणले, तो सोमी। तो सोमी म्हूण आयकून शिमाव पेद्रून आपले वयल्या आंगले पेंगटाक बांदले, कित्याक तो सारको न्हेसलो नासलो आनी दोर्यांत उडकी मारली। पूण येर शीस ओड्यार बसून आनी मासलेन बोल्लोली रांपोवन ओडीत ओडीत आयले। ते तोडीक लागींच आसले, सुमार 150 आस भायर। तोडीर पावले तेन्ना तांणी थंय कोळशांच्या उजार दवरलोली मासली आनी उंडो देखली। जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतां दवरल्यात तांतली मासली हांगा हाडात। ओड्यार सोडून शिमा पेदरून रांपोवन तोडीर ओडून हाडली। ती 153 व्हडल्या मासल्यांनी भरलेली आसली आनी इतल्यो मासल्यो आसतनाय रांपोवन पिंजूंक ना। जेजून तांकां म्हणलें, नाश्त्याक या। तूं कोण काय म्हूण विचारूंक नाश्त्याक बसलेल्यांतल्या कोणाकूच काळीज जावंक ना। तो सोमी म्हूण ते जाणव आसले। तेन्ना जेजून फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो, तशेंच मासलीय दिली। मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडलो ती ही तिसरी पाव। नाश्तो जातोच जेजून शिमा पेद्रूक म्हणलें, शिमा,
जुआंचा पुता आंचे परोस ओदीक मोजो मोग कोत्ताय मूं तूं ताणें ताका म्हणलें वय सोमिया हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणय जेजून ताका म्हणलें म्हज्या मेंढरांक चोरवाक व्हर दुसरे पावटी ताणें ताका विचारलें इमाव जुआंचा पुता तूं म्हजो मोग कोत्ताय ताणें ताका जबाब दिलो वय सोमिया हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणय जेजून म्हणलें म्हज्या शेळयांक राख ताणें ताका तिसरे पावटी विचारले इमाव जुआंवाच्या पुता म्हजो मोग कोत्ताय म्हूण तूं म्हजो मोग कोत्ताय मूं तूं अशें आपणाक तिसरे पावट विचारलें देखून पेद्रू खोंत जाली आनी ताणें असो प्रतिपाल केलो सोमिया तूं सगलें जाणय हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणय जेजून ताका म्हणलें म्हज्या शेळयांक चोरवाक व्हर खरेंच खरें हांव तुका सांगता तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंकाक बांदतालो आनी तुका जाय थंय तूं वेतालो पूण तूं आतारो जातो तुजे आत विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंकाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय तुका घेवन वेतलो कसल्या मोन्ना वरवीं तो देवाक महिमा दिवचो आसलो तें दाखोवंक जेजून तशें म्हणलें त्या उपरांत म्हणलें म्हजे फाटल्यान ये पेद्रू व्हडलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतो ताणें पळयलो ह्याच शिसान रातच्या जेवणार जेजूच्या ओड्याक तेंकून ताका म्हणलेलें सोमिया तुजो गात घेतलो तो कोण ताका पळयलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें सोमिया हाचें कितें जेजून ताका म्हणलें हांव ये सूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां तूं म्हजे फाटल्यान ये हो शीस मोरचो ना म्हूण भावा भयणी मदें खबर जाली पूण तो मोरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणूंक ना पूण हांव ये सोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां अशें जेजून पेद्रून म्हणूंक ना पूण हांव ये सोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां होच शीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता ताणेंच त्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणो जेजून केल्ल्यो आनीकूय जायत्यो वस्तू आसात त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटली आसली ती पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता